सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू हात धरून तू सलय म्हाका मोग करून तू शिकय म्हाका हात धरून तू सलय म्हाका मोग करून तू शिकय म्हाका हात धरून तू सलय म्हाका मोग करून तू शिकय म्हाका मुझे लागी राव मुझे संगी ये मुझे लागी राव मुझे संगी आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू सत्य ते कळय म्हाका वाटली तेची दाखय म्हाका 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 मुझे सुवी कर जीवित नवे ये मुझे सवे कर जीवित नवे आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सेवा आमचे एकवट सदांच तुमचे सोवे आस तुमचे सोवे आसो जेजू ते मोगाच्या भावान आणि भयण्यानो मनशाक कशें पाती येवचें म्हणलें साबार जाणांक सवाल उदेता बैल्यान एका रितीन पूण भितरल्यान आनी एका रितीन देखून आमची मनां नितळ ना जाल्यार आमी बैल्यान कितलेंय नितळ आसल्यार कांय प्रयोजन ना देखून देवाचें उतार तुका आमी भितरल्यान कितलें नितळ कितलें प्रामाणीक कितलें विश्वासी म्हणल्यार आमकां जाणा जावंक आमकां वाट दाखयता देखून देवाचें उतार आयकून आमकां आमी आज व्हरून पळोवया देवा मुखार आमी कितले प्रामाणीक कितले विश्वासी देवा मुखार आमी कितले निश्कळंक निर्दोशी मात्र न्ही देवाक मानवल्ले हें चड गरजेचें देखून देवाक मानवंक आमी सुकल्या तर देवा लागचें भक्षण मागया आनी हेरांक मानवंक आमी पळयलां तर एकामेका लागचें भक्षण मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्पगरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदां सांगवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पुदे दादी आमचे काकळूत करून सर आमची पातखां भोग सर आमकां ससनाच्या जिविताक पावो सोम्या काकळूत सोम्या काकळूत विसा काकळूत विसा काकळूत सोम्या काकळूत सोम्या
सर्वेस्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदा देवा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवासा तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वाकळता सुमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पोता सुमिया देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काढताय आमचे काकत तो बापाच्या ओझ्या बसता आमचे मागे मानून विद्या पवित्र सांगती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलाच प्रभू एकलाच ईश्वर एकलाच परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्गींच्या बो मंगळ बापा जसो तूं सर बरो आमी तुज्या भुरग्यांनी सर बरी मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यान चिंतनांत उतरांत भोगनांत आमच्या हर एका करनेंत जें कितें आमी करता तें तुका मनवंचे रितीन करूंक आनी कितें तुवें बसयलां तें धेने पवित्र आत्म्याक आपणावंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणें आमी करता तें आज तुज्या पुता जेजूचे नव्हे आमेन रोमाकारांक पत्र अध्याय 15 वळ 14 तावन 21 अध्याय 15 वळ 14 तावन 21 म्हणसर बेंबिरान नासतना पावलान हें पत्र बरयल्लो इरादो म्हज्या भाव भयणीनो तुमी बऱ्या मनाची मनशां आनी सर जाणवयांनी बरलेलीं देखून एकामेकाक बुधबाळ सांगूंक तुमकां तांगता म्हूण हांव खंडीत जाणा तरी तुमकां कळीत आसलेल्या संगती नव्यान तुमच्या उगडासाक येसो करूंक ह्या पत्रांत थोडे कडेन हांवें तुमकां धैर्यान बरयलां जेजू क्रिस्ताचो सेवाक जावन जुदेव न्हय आसलेल्या लोकां खातीर वावुरचें विशेश देणें देवान म्हाका दिलां देखून हे परी बरोवंक हांवें इतलें धैर्य घेतलां देवाची सुवार्ता परगट करचें म्हजें मणेरपण म्हूण हांवें घेतलां जुदेव न्हय आसलेलीं पवित्र आत्म्यान पवित्र जावन तांचें देवाक मानता तसलें समर्पण जावच्याक याजाकी मणेरपणाक म्हाका नेमला देखून देवाची सेवा केली म्हूण जेजू क्रिस्ता थंय वडपण चिंतूंक म्हाका कारण आसा म्हज्या उतरांनी आनी करण्यांनी कुणा आनी विस्मितांच्या बळान आनी पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन हेर जातीच्यांक देवाक काल जावपाचे वाटेक हाडचे खातीर हांव क्रिस्ताचे हातेर जावन वावुरलां हें एक शिवाय हेर कितेंच उलोवंक हांव धैर्य घेना अशें जेरुसलेमांत तावन इल्लिरीक गांव पर्यंत भोंवन क्रिस्ताची सुवार्ता गाजोवचें म्हजें काम हांवें सोंपयलां जंय क्रिस्ताचें नांव येदोळी परगट जावंक ना थंय हांवें सुवार्ता पासारी जाय म्हूण म्हजी आशा कित्याक हेरांनी घाल्ले बुन्यादीचेर बांदप उबारची आशा म्हजे थंय ना पवित्र पुस्तक म्हणटा जांकां ताची खबर परगट जावंक ना तीं ताका पळयतलीं ताचे विशयांत आयकनातलेलीं समजून घेतलीं देवाचें उतारें
देवाचे ओडपकार. हालेलुया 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 हालेलुया. उतार तुझी सौम्या देवा ओच्या बेटा प्रकाश सांगतो मोजा निस्वार्थ्याची वाला. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. सालुखा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर 16 आणि वळी 1 ते 13 पर्यंत. Luke's Gospel chapter 16 verses 1 to 13. अनितीचो कारभारी. जेजू आपल्या शिसांक सांगी लागलो, एकलो ग्रेस मनीस आसलो आनी ताका आसलो एक कारभारी. आनी ताची आस्त विबाडल्या म्हणून धन्या लागीं पिर्याद गेली. धन्यान ताका आपोवन म्हळें, हें कितें हांव आयकात? तुज्या कारभारीपणाचें सगळें लेखपाक म्हाका दी. ह्या फुडां तुवें हांगा कारभार चलोवंक जायना. तवळ तो कारभारी आपणा इतल्याक चिंतूंक पडलो, म्हजो धनी म्हाका कामांतलो खंडीत काडचार आसा. हांव आतां कितें करूं? खोंडूं म्हाका त्राण ना, भीक मागूं म्हाका लज दिसता. म्हाका कामांतलो काडटस कोणेपणी म्हाका आपणाच्या घरा घेशें. हांवें आतां कितें करीचें तें म्हाका समजलें. देखून आपल्या धन्याच्या रीणकार्यांक एक एकल्याकच ताणें आपयलें. पयल्या लागीं ताणें विचारलें, म्हज्या धन्याक तुवें कितलें देवें? ताणें जाप दिली, 100 कुतयो तेल. ताका कारभारी म्हणालो, घे तुजें करारपत्र, बोस वेग्गी आनी 50 म्हूण बरय. उपरांत आनी एकल्या लागीं ताणें विचारलें, तुवें कितलें देवें? ताणें जाप दिली, 100 गोणी गंव. कारभाऱ्यान ताका म्हळें, घे तुजें करारपत्र आनी 80 म्हणून बरय. ते अनितीच्या कारभाऱ्यान शाणेपणान आपलें काम केल्ले खातीर धन्यान ताका शाबासकी दिली. कित्याक ह्या संवसाराचे मनीस आपणा तसल्या लागीं चलता आसतना उजवाडाच्या मनशां प्रास कितल्याक चड हुशार म्हूण येत. देखून हांव तुमकां सांगता, तुमचे संवसारीक रेस्काय मुखांत तुमकांच इश्ट जोडून घेया. ती तुमकां उपकाराक पडनातल्या वेळार तुमचे इश्ट तुमकां ससनाच्या बिडारांत स्वागत करतले. जो कोण ल्हान संगतींनी विश्वासी तो व्हड संगतींनी विश्वासी. जो कोण ल्हान संगतींनी अनितीचो तो व्हड संगतींनी अनितीचो. जर पटकिरे ग्रेस्कायचे चलवानेंत तुमी पातयेनेचे जाले नात तर खरी ग्रेस्काय तुमचे अधीन दिवंक कोण तुमकां पातयेत? जर पेल्याक संबंद जाल्ल्या वस्तूंनी तुमी पातयेनेचे जाले नात तुमचेंच म्हूण कितें आसा तें कोण तुमकां दीत? खंयच्याय साकरान दोग धन्यांची साखरी करूंक जायना. कित्याक एकल्याक तो जळ येतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो, एकल्याक लब दोन दुसऱ्याची बेपरवा करतलो. तुमच्यान देवाची दुडवाची साखरी करूंक जायना. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. जो कोण ल्हान संगतींनी विश्वासी तो व्हड संगतींनी विश्वासी. जो कोण ल्हान संगतींनी अनितीचो तो व्हड संगतींनी अनितीचो. देखून सदांच देव आमकां विश्वासी रावंक जशें इल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान मदर तेरेसा दाळे म्हणटली, it is important to be faithful
than to be fruitful. It is important to be faithful than to be fruitful. म्हणजे चड गरजेचें कितें? आमी प्रामाणीकपणान जिवचें चड गरजेचें न्हय. आमी आमच्या बिझनेसांत आमच्या कामांत जैत वरचें, नांव जोडचें, ह्या आमच्या संवसारीक कारबारांनी आमी पुंजोवचें. आज आमी पळयता सगळ्या संवसारांत अनित सडल्या. अन्याय हर एक कडेन आमी पळयता अन्याय. कालच हो भाव, हिंदू भाव, ताच्या टॅम्प्यार हांव बसून हांगा थंय ट्रिनिटीक वतालो. ट्रिनिटी पाटी हांगा 2 टँकी शिफ्ट करूंक आशिल्ल्यो. आनी तो म्हणलो हांगा 1 किलोमिटरी ना फादर, रोड सँक्शन जाला डामारीकरणाक, डामार घालूंक. आनी भरती 1 करोड ताका सँक्शन जाला. 1 किलोमिटरी ना पूण 1 करोड सँक्शन जाला. आनी तसो म्हणटा 1 करोडांत 50 लाख ते खातात फादर. उरल्या ते 50 लाखांत जायगी नाका गी वयल्या भायर पॅच करन ते सोडटात फादर. आनी परत्यान थोड्याच दिसांनी तो मारो पाट जाता फादर. ल्हानसो दाखलो. देखून आमचे रस्ते कशे आसात म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा. तेच युरोपांत तांणी केल्ले रस्ते 25 वर्सां, उणे म्हळ्यार 25 वर्सां एक पोंडी फोडाना, खंय तरी एक केल्लो रस्तो पाडी जायना. पूण आमच्या भारतांत करप्शन म्हणटा आमी, भ्रश्टाचार चडला आनी वाडला. तशें म्हणटना काल म्हज्या बाबान डेनिसान किन्नी गळितान म्हाका कुरकुरे धाडले. 1 पॅकेट कुरकुरे धाडले ताणें म्हाका काल. आनी ओपन करून पळयतना कुरकुऱ्या सांगता बरो करून बाजुल्लो कांडेरी आशिल्लो. बरो करून बाजुल्लो फ्राय केल्लो कांडेराचें पिली आशिल्लें. आतां तुमी चिंतू पुरो, तुमकां कुरकुरे धाडले की फादर वॉट्सॅपाचेर. तुमी आसतात. आनी उक्ते घेवन पळयतना तो भाव सांगता तुमी कितें खातात तुमकां कळीत ना. ताचे पयलीं एक विडियो न्यूसार हांवें पळयल्लो. ती भयण विजय टायम्स म्हणली ते चॅनल चलयता, विजयलक्ष्मी. ती गेल्या एका कारखान्याक, थंयसर मिक्सर करतात, मिक्सर चुडा चुडा म्हणटात तुमी, पुराय घालन. आनी अशी उबी रावल्या आनी हात दाखयता. हांवें काय दासारा म्हणून वेशा घाल आमची ते नाकात म्हणटात. हळे म्हजे हात तांतू बुडयले, आंतू बुडयले, हांगा तांतू पुराय ते बुडोवन दाखयले ताणें. आनी कितलें कॅमिकल घालन ते वाटाणे म्हणटात, बटाणी, ग्रीन पीस, ती कलरांत बुडोवन, आनी कितें भुंयसोने हाडले आनी खंयच्या कलरांत बुडोवन. आनी ते पीठ मळचें पळयल्यार पांयान गुड्डोवन गुड्डोवन. मनीस जाल्लो पळयल्यार खावचो ना मात न्ही, पळोवन सुवंगता. जाल्यार आमी बरें करून खाता. कितें समजता तुमकां भाव भयणीन? हाच्या पयलीं हांवें सांगलां गोलमाल. कितें गोलमाल म्हळ्यार इंग्लिशान एडल्ट्रेशन, वंचने. हर एकान कितें वंचने. तशें म्हणटा काल एक वॉट्सॅपाचेर कोणें म्हाका फॉरवर्ड केला एप्पलां खाय नाकात म्हणून. एप्पलां खाता जाल्यार तितके सुरयेन ताजी बैली साल इल्ली तुमी स्क्रॅप करून पळया कितलें तातूंत मॅन भायर येता पळया म्हणून. ती पळा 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 जळजळचे खातीर कितें केलां? आज भाव भयणीनो केळीं कशीं पिकयता तुमकां कळीत आसा? तरणी तरणी केमिकलान बुडयतात. बरें कळीत आसा तुमकां. तांतयां कशीं तयार करतात जाणात तें पळयलां तुमी? बरें आसा. आमी जेवसो तांदूळ कसो तयार करतना पळयला? प्लास्टीक तांदूळ म्हूण आयकला तुमी? आयकूंक ना गे. आमी असल्या संवसारान जियेवन आसा बाबा. तर देवा मुखार तशें करतलो लोक अन्याय
अनीत आदरतलो लोक तांकां भिरांतच ना. आमकां आसागे म्हणलें गरजेचें. तांकां आसो येना वडल भावान सांगलें न्ही तांकां आसो नजो म्हूण देवान ताई केलां तांकां भिरांत आसो नजो तांणी तशें करी जाय म्हणून देवान तर तांकां करूंक सोडलां. कित्याक आमी देवाचें उतार आयकल्लें आनी करूंक नजो म्हणून. कोण एकलो वायट जाता जाल्यार तुजे मुखार म्हजे मुखार आमच्या मुखार ताका वायट आदारूंक सोडलां. कित्याक आमी तें पळोवन तशें करूं नजो म्हणून. पोरयां सांगलें न्ही गीत रेवलेशन चॅप्टर 22 वर्स 14-15 10 and 11 वर्स सॉरी. उपरांत ताणें म्हजे लागीं म्हणलें ह्या पुस्तकांतलीं प्रवाद उतरां गुपीत दवरिनाका कित्याक निश्चित केल्लो वेळ लागीं पावला. देखून आमकां ती गुपीत दवरुना बाबा म्हण परतून परतून हांव चिंतलो थोड्याच दिसां पयलीं ह्या विशयान हांवें तुका कितें नियाळ दिला वय मू परतून कित्याक देव आमच्या मुखार हाडटा गी म्हणलें म्हाका सवाल काल रातींत हांव हें सुतार थोड्या म्हयन्या पयलीं आमी नियाळकन गुड्डायेन नियाळकन आयकून समजून घेतलां पूण परतून कित्याक तुका आनी म्हाका देव हेंच आयकूंक करता म्हणून चिंता. काल सांजेर तो म्हाका दसता मागीर आज सकाळीं म्हाका म्हणलो कित्याक म्हळ्यार आमी आनी नितळ जावंक ना देखून देवाचें उतर आयकल्या उपरांत आमी आनी देवाक मानवची जिणी जियेना देखून मुखार वास वायट आदारतलो आनी वायटच आदारूं ताका वायट आदारूंक सोडा. खोटेपणाच्या उपरांत लोळटलो कोण खोटेपणाच्या उमरांत लोळटा आनी त्या उपरांतच लोळो नासो आनी त्या उमरांत तो लोळो नासो. बरे सालींतच आनी फुडें सरूं. पळय आनी गी तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक परत परत आयकूंक मेळटा परत परत कित्याक कितें म्हणटात आमकां सत्राय बऱ्या सालींत आसलो बरे सालींतच आनी फुडें सरूं आनी चड आनी चड बऱ्या सालींत फुडें सरूं आनी बागेवंत जिणी जियेतलो बागेवंत जिणयेन आनी वृद्धी जावं. त्या बागेवंतपणांत आनी वृद्धी जावं. परच्या शिकोवणेंत हांवें तुमकां दिलें थोड्यांक कितली धर्न हाल्ल्या कित्याक ह्या दिसांनी आमी पळयता जायते जाण अंतरतात मरण पावतात. आनी हांवें तुमकां एक 2 दाखले दिले 2 सुचना दिली. जर तर तूं हेरांच्या समाधानाक हेरांच्या बरेपणाक तूं कितें जाता खांटो जाताय अडकळ जाताय देव तुका काण व्हरतलो वय मू या तुज्या भोंवतणी आसले तुका अडकळ जाता तर देव तुकाच वयर व्हरतलो वय मू. जानवायाच्या बुकांत जानवाय अवस्व 4 आणि वळ 7 सॉरी जानवाय अवस्व 4 आणि वळ 7 प्रामाणीक मनीस आपलो काळ बरच्या आदी मरत जाल्यार वयर कितें बरयलां तें प्रामाणीक मनशाचें अकालीक मरण. कित्याक प्रामाणीक मनीस अकालीक मरता. जायते प्रामाणीक मनीस वो कित्याक वो बरो मनीस वो कित्याक मेलो म्हणून आमी साबारपटी विचारता न्ही आतां आयका 7वी वळ. प्रामाणीक मनीस आपलो काळ बरच्या आदी मरत जाल्यार ताका विशेव मेळटलो. आनी 10वी वळ आयका देवाक तो मानवालो देखून देवान तसो मोग केलो पातक्यामध्ये जियोन आसता ताका वयर उबारून पातक्यामध्ये जियोन आसतना ताका वयर उबारून वेलो ताणें दुसऱ्या हेरा पातक्यान सांगता पडून नासायना जावच्याक. केदाळ्याक गेला गे तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत परत्यान वास 7वी आनी 10वी वळ. प्रामाणीक मनीस आपलो काळ बरच्या आदी मरत जाल्यार आपलो काळ आपल्या आवक बरच्या आदी मरत जाल्यार ताका विशेव मेळटलो. देवाक तो मानवलो देखून देवान तसो मोग केलो पातक्यामध्ये जियोन आसता ताका वयर उबारून वेलो. फळ्यांनी एक प्रामाणीक मनीस एक विश्वासी मनीस भाग्यवान मनीस पातक्या सांगाता जियोन आसा तर देव ताका उंच उबारता मात न्ही वयर उखोल मारता. तुका सबारपटी आमकां हें समजना ना तर सबार जाणांक आनी बरेपण जावचें आसा तें बरेपण कोणी जावंक अडकळ जाल्यार ताकाच पयलें व्हरतलो सबार दाखले आसा. देखून हांगा आमी सकट प्रामाणीक जाल्यार आमकां प्रामाणीक मनशां मदें आनी चड आनी चड प्रामाणीकपणान जियोंक विश्वासीपणान जियोंक तो आमकां आनी फाव करतलो. देखून आज ह्या प्रामाणीकपणा विशयांत आनी इल्लें गुंडायन आमी आयकुया. आमी वाचता प्रोवर्ब चॅप्टर 21 वर्स 3
हां मुन्यो बुकांत अवस्वर 21 आनी ओळ 3 कितें बरयलां प्रामाणीक आनी निती प्रमाणे आसा तें करचें सर्वेस्पराक बलिदाना प्रास चड मानवता तुज्या बलिदाना प्रास चड कितें मानवता देवाक तुवें आनी हांवें प्रामाणीकपणांत आसचें आनी निती प्रमाणे आसा तें नीती प्रमाणे आसा तें करचें साका विश्वास रावचें सर बलिदाना प्रास हें गरजेचें भाव भयणी तुजें नितळ मन तूं निर्दोशी जावन निश्कळंक जावन आई बावेन कथावेन पथकावेन तूं जियेताय ल्हाना भुरग्यां बरी तूं जियेताय संवसारांत आसतना आंज्या बरी तूं जियेताय वायटाक फाट करून तूं जियेताय हें देवाक मानता तें सर्वेस्पराक बलिदाना प्रास चड मानवता हें चड मानवता देखून आमी म्हणटा देवाक मानवाल्या मेळटेली शांती जेजूक वळखाल्यार वळटेली शांती देवाक मानवाल्यार मेळटेली शांती जेजूक वळखाल्यार वळटेली देखून जेजू संवसाराक मनीस जावन येताना पयलें आमकां दिल्लें सुचन जावन आसा देवाक मानून जियेया देवाक मानता तें करा सबार कडेन आमकां आयकूं मेळटा पूण संवसारांत आमी पळयता न्ही सोर सोराक मानता राजकीयांत असले तांकां एकामेकां मानतात ह्या जाकां मानतात लायिका मानतात धनी धनयांक मानतात शिक्षकां मानतात देखून आमी वाचता जानवाच्या बुकांत वस्वर 1 ओळ 1 ते 4 वयर कितें म्हणलां पयलो वस्वर जानवायचो आनी पयल्या वस्वरांतच ओळ 1 ते 4 ऐका वयर कितें म्हणलां प्रामाणीकपणी जियोंक उलोव हर एकल्यानी तुवें आनी हांवें सर्वांनी प्रामाणीकपणांत जियोंक तुका आनी म्हाका आमकां उलोव पृथ्वेच्या अधिपतीनो नितीचो मोग करा कित्याक कोणाचो मोग करीचे आमी कोणाक सांगला पृथ्वेच्या अधिपती म्हळ्यार संवसाराचो अधिपती कोण सैतान देवसार वय मू हांगा पृथ्वेचे अधिपती म्हणून कोणाक खंयचो अधिकार दिला पदवी दिल्या एक जबाबदारी दिल्या तांणी मागीर आमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत आयकूंक पडटा आतां पृथ्वेचे अधिपतीनो म्हणटाना आमी मुखार दवरचे नाका व्हडले कोण प्रायम मिनिस्टर प्रेसिडेंट आनी कोण चीफ मिनिस्टर आनी काल उरले मिनिस्टर तुका आनी म्हाका आमकां कसली जबाबदारी वचून दिल्या त्या जबाबदारेंत आतां सोम्याच्या सेवेंत हांगा आसले आमकां हर एकल्याक एक एक जबाबदारी आसा आमकां देवाची उतर दिवची जबाबदारी आसा तुमकां बसून सारकी चिंत दिवन आयकोवची जबाबदारी आसा की ना हांगा बसून आयकतल्यांक ती जबाबदारी हांगा उबे रावन उलयले तें ही जबाबदारी गायन करतल्यांक आनी एक जबाबदारी वाचतल्यांक आनी एक जबाबदारी देखून ही दिल्ली जबाबदारी आमी देवाक मानवच्या रितीन आमी पाळटा गे म्हणल्यार सवाल खंयचें तें काम जावन कितेंय ती सेवा जावं दी आतां हांगा आयले हांव जाल्यार सगळो दीस आमी बसता जाल्यार आज सकाळ तो सांज सुम्याच्या पांयतळा बसून ताका आयकलां देवाक मानू आलांगी म्हणलें ताका मानू आलांगी हांवें केल्ली स्तुती ताका मानवाल्यागी हांवें गायिल्लेलीं ती कांतारां ताका मानवाल्यांगी हांवें वसयल्ले वासार ताका मानवालांगी हांवें दिल्ली शिकोवन ताका मानवाल्यागी हांवें सांगलें न्ही आमी पुराय देवाचें उतर आमकां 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 हर एकल्यान आमी म्हाका हांवें सरी करचें लागू करचें देखून पयलें कितें बरयलां वयर ती प्रामाणीकपणान प्रामाणीकपणी जियोंक उलोव एकल्याक गे सगळ्यांक हर एकल्याक आनी प्रामाणीकपणान तूं जियेता जाल्यार मुखार कितें बरें राखोन आसा तिका आयकोवया आमी पृथ्वेच्या अधिपतीनो अधिपतीनो नितीचो मोग करा नितीचो मोग करा हाज्या पयल्यान नीत संवसारांत नीत ना देखून हांवें जायते दाखले दिले तुमकां अन्याय अनीत मागीर थंयसर फाटी इसायाच्या बुकांत वचून 5 ओळ 8 तावन वास ताच्या पयलें वयर कितें बरयलां थंय आयजाया चॅप्टर 5 वर्स 8 तावन सकला वास पूण ताचे वयर कितें बरयलां अनितीन जियेतल्यांचें खंडन अनीत आदारतल्यांचें खंडन मागीर तितलें अनीत आसा सगळ्या संवसारांत कितलो गोलमाल ब्लॅक एंड व्हायट आसा न्ही पुराय ती ब्लॅक एंड व्हायट हर एक वाट ब्लॅक एंड व्हायट आतां व्हायट म्हळ्यार कितें आनी ब्लॅक म्हळ्यार कितें
पळय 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 ब्लॅक अँड व्हाईट म्हणटानाच तुमकां समजायचे वायट देवाक मानवचे नीती प्रकार ब्लॅक अनित अन्याय तशें म्हण कालच आमी अशें उलोवन येता तो ड्रायव्हर म्हणटा तो जागो तांणी काडून गेलो फादर वय पूण ताच्या पयलीं आनी एका धाकटरा काडूंक जाय आसलो फादर पूण त्या धाकटरा म्हणून म्हाका वायट दिवंक जायना हांवें दिवचें परत ब्लॅक म्हणून खंय ताणें देखून ताका आनी दिवना ना आतां तांणी इकला एका संस्थ्याक तांणी दिवचें वायट आकाय जाय इकतेल्याक जाय वायट समजता तुमकां हांगा तो कर्नाटक व्हडलो जागो पयलीं एका धाकटरा काडूंक जाय आसलो खंय तो जाय ताजें कितें क्लिनीक किंवा आस्पत्री घालूंक पूण तें काले म्हणटा तांचें ट्रान्जॅक्शन जाता ना हांवें दिवचें काले ब्लॅक मात्र ना हांव इकतलो म्हणून म्हाका फुडें वायटच जायची देखून तेजे ब्लॅक हाजे वायट आमकां रावनात मागीर एका संस्थेन आतां घेतला ते म्हणटात आमकां ब्लॅक दिवंक जायना आमचो संस्था आमचे पुराय लॅक दिवंक आसा आमी दिवचें पुराय वायट वय म्हणलो आमकां जाय वायट वायट आनी वायट कितें करता मेक्स युअर लायफ ब्रायट पळय न्ही देखून तो बेश्टें सांगू ना माथेवाच्या वांजेलांत असो 5 वर्स 16 पर्यंत कित्याक देवाक मानवाची जिणी कसली जिणी आमी जियेची ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 14 to 16 तुम्ही संसाराचो उजवाडाची जिणी दोंगराचे ताळवेर बांधला ते शहर लिपोन उरना कोणी मनीस देवो पेटोन कळशे पोंदा दवरिना बगार घरांत असलेल्या सुमेस्तांक उजवाड जायचो दिवटोनेर दवरता उजवाड सगळ्यांक दिसचे बरी उजवाडान सगळ्यांनी आसचे बरी दिवटोनेर दवरता देखून तसच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळू ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळेव आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं बऱ्यो करण्यो उजवाडाच्यो करण्यो असं उजवाडाच्यो करण्यो म्हणटा खाली सकाळी उजवाडाच्यो करण्यो सांज जाता ना कोळाकोच्यो करण्यो गे सांगा सकाळी जावन दनपार जावन सांजे जावं मोद्यान रात्री जावन वय मू फांत्यार जावं तुजे मुजे आमच्यो करण्यो कश्यो आसाचे उजवाडाच्यो देखून तो रोमाकारां बरोवन सांपावल उलो दिता न्ही आवस्वर 13 वळ 11 तावन 13 रोमन्स चॅप्टर 13 वर्स 11 to 13 हे सर्व चिंता ना हे सकट चिंता कसले वेळ घडयेक आमी पावल्या म्हूण तुमी जाणा जाया आमी न्हिदेंतली उठचो वेळ जालो आमचें तारण आमी सत मानूंक सुरू करतना आसलेले ताचे प्रास चड आतां लागीं आसा तारण आमी सत मानतना जावं पर आमचें ती इतली नितळ जावं पर आमचें ती इतली कितें म्हणटात तें पळयत पळोवन बागेन पण नातल्लें आतां आयकोन बरोबर रायन कुद्रे कत्त्याक उदल्ला कितें हेजे बरोबर रायन कुद्रे ಏನಾಗಬೇಕು ಹಾರಸನ ಕುದುರೆ ಆಗಬೇಕು ನಿಂಗೆ रॉयल हॉर्स जायचे आणि रात काबार जायतायली आणि दिसू देवसो जालो देखून आमी काळोखांतल्या कामाक पाठ करया पोळ्यांनी काळोखाच्या कामाक पाठ करा आणि उजवाडाची झुजाकावाच्या कितें सत नीत मोग शांती समाधान उजवाड कोण देव उजवाड जेजू उजवाड पवित्र उजवाड देवाचे उतार उजवाड वय मग ते उजवाडाची झुजाकावाच्या कितें वडोली भावान सांगले न्ही तेंतू फावंडेशन तत्तू जेनेसीस 1:26 तें फावंडेशन उजवाडाची कामां कितें देवाचें सारकें आनी स्वरूप देव बरो मोजा देवा तूं सर बरो रसनार म्हजो धनीक उजवाडाची कामां देव म्हळ्यार उजवाड जेजू म्हळ्यार उजवाड पवित्रत्व म्हळ्यार उजवाड देवाचे उतार म्हळ्यार उजवाड देव म्हळ्यार उजवाड ताचे ते खाळोकूच जोनचे पयलें पत्र 1 आनी 5 ऐका 1 John chapter 1 and verse 5 देव म्हळ्यार उजवाड ताचे ते काळोकूच ना देखो नीत आदारचे म्हळ्यार अनीत म्हणली आसंगूत नसो असत म्हळ्यार आसंगूत नसो खाळोक म्हळ्यार आसंगूत नसो संपूर्ण उजवाड परिपूर्ण उजवाड उजवाडाच्या कामाक पाठ करा आणि सॉरी काळोखाच्या कामाक पाठ करा आणि उजवाडाची झुजाकावाच्या आसा आणि उजवाडाची झुजाकावाच्या कितें आतां पाटी मुखार वाचता मॅथ्यू 5:16 तुमचो उजवाड तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळू मनशा मुखार तुमचो उजवाड परजळ उजवाडाची कामां परजळ ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळेव तुमच्यो बऱ्यो करण्यो बरी साल बरी दिश्ट आनी कितें
सगळें बरेंच पळोवन आनी तुमच्या सर्गीच्या बापाक महिमा दिव. ते जाल्यार मात्र आमकां कितें म्हणटात बापाचो एकवट, पुताचो एकवट, पवित्र आत्म्याचो एकवट. ओ खाली आमी देवाचे उतर बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जिये म्हळ्यार जायना. वो एकवट आमी कसो जोडटा? नीत आदारून सत मानून घेवन आनी देवाक मानता तें जिवीत जीवन आमी तो एकवट जोडटा. जुवांचे पयले पत्रावसो एकवट 7 सांगता न्ही गे, देव उजवाडांत आसलेल्या बरी तुमी उजवाडांत आसा जाल्यार मात्र तो एकवट. ऐका, पूण देव उजवाडांत आसलेले देव उजवाडांत आसलेल्या बरी आमी उजवाडांत जियेता. आमी उजवाडांत जियेता जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसाव म्हण जालें. देखून सगळें बरें, मन बरें, चिंता बरें, उलोवणें बरें, करणें बरें, तुजो सकड तुवें करचें हर एक गाद आसा न्ही. हांव बरो जाल्यार हांव बरो जाल्यार देखून अब्राहम म्हणलें न्ही गी कितले 50 नितीवंत मनीस न्ही 50 येनातले. देवलो 45 ते येनातले, 40 ते येनातले, ताजे उपरांत 30 ते येनात, 20 येनात, 10 येनात. निमाणे एक बरो मनीस आसल्या फरक. जेजू एकलो बरो वयमू देखून संवसारांत कितलें बरोपण आयलें पळय. जेजून मोग केलो मनशा कोळासो ताणें त्या केलो आपल्या कुशेसो. जेजून मोग केलो मनशा कोळासो ताणें त्या केलो आपल्या कुशेसो. जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो. मोग केलो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो. ताज्या बऱ्यापणा वरी संवसारांतली बरेंपण कशें विस्तारलां पळया. आनी ताजो फाटलाव करून तेंच बरेंपण दाखयल्लें नात गी. बरे मनीस नात गी, नितीवंत मनीस नात गी. सगळे पवित्र पुस्तकांत तो नितीवंत, हो नितीवंत, अब्राम नितीवंत आनी जाकारी नितीवंत, जुझे नितीवंत आनी सगळें आसा की ना. जोब नितीवंत, प्रामाणीक. कितले कोटे आसूं दीत, ते कोटे म्हणून तुवें आनी हांवें आमी कोटे जावचे न्ही. आमी सैतानाची पिळगी न्ही, आमी कोणाची? देखून प्रामाणीकपणान जियेंक उलो म्हणटाना आतां वास जानव्याच्या बुकांत वस्वरी 1:1-4. प्रामाणीकपणान सर्वेस्पराचें ध्यान करा. प्रामाणीकपण काल एकलो म्हाका सांजेर मेळोंक आयलो. सांजेर एक सुमार 5 वरांशी. तो पयले हेंच्या आमच्या टिमांत आसलो, आमच्या सांगाता. तशें म्हाका आपोवन दिवंक आयलो अशें फातर या म्हूण. हांवें सांगलें बाबा तुका केदो बरें देवान देणे दिल्लें, कितलें बरें देणे तें आतां आसा फादर म्हणलो. तशें उलयतना तो म्हणालो तुमकां वळख आसा न्ही फादर. तो हांगा तो आतां भायल्या गांव गेलो दुबयतून, मागीर इंग्लंडाक तो थंय गेलो, खंय स्कॉटलंडाक गेलो. आनी तशें तो भाव म्हाका मेळ्ळो फादर. तो म्हणटालो इंग्लंडांत पुराय इगर्जी पुराय इकून गेल्यात, इगर्जीन कोण नर मनीस ना. पूण थंय लंडनांत खंय युकेंत कोणीय रस्त्यार पडोन आसा जाल्यार कोणी एकलो मनीस ताका उखलता, खंय आस्पत्रे व्हरता, खंय ताका पुरे ट्रिटमेंट दिता, खंय ताका सगळें वळख ना, इश्टी न्ही, सैरोय न्ही, कोणी न्ही. वय तो बरो समार्यागार न्ही म्हळें. वय वय आनी वो भाव म्हणटा हें पळय जाय गी आमकां, हें पळय धर्म आमकां जाय गी, इगर्ज्यो आनी पळय मागणी आमकां जाय गी. हें व्हडलें काम न्ही गे म्हणटा. हांवें सांगलें हें व्हडलें काम तुका दिसता जावं पुरो, पूण हें काम तो देवाक मानवाच्या खातीर करता की आपणा मानवाच्या खातीर करता की म्हणलें गरजेचें. संवसारांत जायते संस्था आसात. तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक रचला? देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्यासो, ताणें म्हाका विणला ताच्या रुपासो. कुडीन म्हज्या भरला श्वास जिवासो, संवसाराक हाडला गुरतो मोग. संवसाराक कित्याक हाडला? ताका वळखूंक पयलें. मनीस जाल्यार एकल्यान पयलें कितें जायचें? कितले पुटी आमी आयकलां. कित्याक जॉन चॅप्टर 6:29 कितें म्हणटा? जॉन 6:29 जुवांस वंजाला वसो 6 आनी 29. जेजून तांकां जाप दिली, देवान धाडलेल्याक तुमी सत मानिजे, हिस्स ताका मानता ती करनी. आनी जॉन 17:3 जुवांस वंजाला वसो 17:3 ते सासनीक जिवीत कितें तें तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें. देखीक मागीर आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमकां आयको मेळटलें हें सांग पावल कितें आसता, कितें खुशी व्हरता. सुवार्थ मारपाक हर एकल्यानी खऱ्या निजा देवा वळखा जाय. बरीं कामां जायतीं जातात भाव भयणीनो, जायते करतात.
बरी कामां जायते करतात पूण कोणा खातीर संस्थेच्या नांवा खातीर गी आपणाच्या नांवा खातीर गी खंयच्या खातीर म्हणे ताजो शेवट न्ही कितें म्हणटा उद्देश कितें पूण हांगा कितें आमी करता तें देवाक मानवच्या खातीर करीत देखून आतां कितें वाचलें तुवें प्रामाणीकपणान सर्वेस्पराचें ध्यान करा सर्वेस्पराचें ध्यान करा सद्या काळजान ताका सोदा आज मनीस सर्वेस्परा सोदला जाल्यार सर्वेस्पराची वळख जाला जाल्यार सगळें बरेंच जाता भाव म्हयन देव बरो न्ही वय मू देव बरो न्ही ते ताका सोदून तो मेळ्ळ्यार आमी पाड जाता आमी बरीं जाता आतां आमी कितली वायट आसल्या पाड आसल्या आतां आमी बरीं कशीं जाल्या कोणाक सोदून येवन आमी बरीं जाल्या कोणाक आयकून आमी बरीं जाल्या कोणाक पळोवन आमी बरीं जाल्या तेच पळय मू तो मेळोंक नासलो जाल्यार आमी कितें जावन आसता आसल्या शैतानाची पिळगी जावन आसता आसल्या आतां आमी देवाची भुरगीं जुवांचे पयलें पत्र वचत 3 वळी 1 ते 3 सांगता न्ही आदल्या हप्त्यांत आमी आयकलां आमी देवाची भुरगीं म्हणटा देवाचें उतर आयका पळया कितलो मोग बापान आमचेर वतला कितलो मोग बापान आमचेर वतला आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो केलें भावान सांगलें न्ही हांगा संवसारांत मात दादलो आनी स्त्री ही स्त्री हांगा मात घालतात दादलो आनी स्त्री म्हणून थंय कोण आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं देवाची भुरगीं आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो केला निजायकी आमी देवाची भुरगीं आनी जायकी हें गरजेचें मनीस इंडिपेंडंट जावन आसून जावं आनी म्हाका आनी म्हजें चिंता म्हजें कितें ना सांपावला हांव जियेता जाल्यार सोम्या खातीर हांव मरता जाल्यार सोम्या खातीर हांव जियेता हांव मरता हांव सोम्या सो आमकां उरल्यांक सोडा उरल्या ते कशें आसून कितें आसून तांची कितें म्हणटात तांचे लेख ते दिवन दिता पूण हांगा देवाचें उतर आयकून तुवें आनी हांवें आमी अशें जाय जे देखून साद्या काळजान ताका सोद आमी सांगलां न्ही गे आयजाया चॅप्टर 55 वर्स 6-7 कितें म्हणटा इसायाच्या बुकांत 10 वर्स 50 आनी 5 वर्स 6 आनी 7 सर्वेस्पोर मेळटा तेन्ना ताका सोदा आतां आमकां खंय मेळटा आमकां खंय मेळ्ळा घरा बसल्यांक मेळ्ळां ताका सोदून हांगा आयिल्ल्यांक जेजूक आयकल्ल्यांक मेळ्ळा की ना सोदून तुका आयलो सोमिया तुजे घरी पावलो काळो कांतांव सकलो सोमी उजवाट पळया न्ही आमी कितले भागी पळया तुमी त्याग करन खरो मोग दवरून हांगा येवंक नातलें जाल्यार अशें कितें म्हणटात कालत्यापणां सादेपणां बळ्यापणां विश्वासीपणां तुमी हांगा बसोवन आयकना नातलें जाल्यार साद्य आसलें देवाची वळख तुका म्हाका आमकां जाती आसलें जावंक नातलें जाल्यार आमी खंय आसते आसल्या मागीर देखून आमी कितलेंय देवाक अर्गां दिल्यार उणेंच भाव भयण हें जिवीत आमी जोडून घेतलां उजवाडाचें जिवीत सताचें जिवीत नितीचें जिवीत मोगाचें जिवीत आनी मात्र न्ही शाश्वीत जिवीत न्ही हें तात्कालीक आमी चिंतचे नाका आमी संवसारांत आसतना मात्र हें जिवीत म्हणून हें जिवीत आमकां खंय तयार करता ससनाच्या जिविताक तयार करता देखून केन्नाय आमी संवसाराक पळोवचें न्ही आमी मुखार पळयचें आमची दिश्ट खंयसर आमच्या शेवटाचेर कितें जाता त्या दाळा कित्याक ताची परीक्षा कित्याक ताची परीक्षा करिना तांकां तो मेळटा देवाची परीक्षा करनाका आसाय गी आसाय जाल्यार जॉबा बरी परीक्षा ना दानियेला बरी आनी ताचे सांगता आसल्या त्या न्ही शद्राक मेशाक अबेदनागो मागीर आमकां सोडयल्यार आमकां सोडयनातल्यार आमकां बचाव केल्यार करिनातल्यार आमी मात तुका आयकना कोणाक आयकता आका म्हणटात तशें सोम्याक आयकोन जें म्हळ्यार तशें त्या दळ मात आमकां कितें ताणें बसयलां तें आमचें जातलें आनी ताचेर आपलो विश्वास सांडिनान तांकां तो आपली वळख दिता आमकां कित्याक आमी विश्वास हाडलो जाल्यार आमी हांगा आसतना देखून आमी विश्वास तुजो दवर सोमियाचे तुज्या सोमी तुका राखतलो हो विश्वास सोम्याचे दवरलेल्या वरी आमी सोम्याच्या एकवटांत आसा हो भावार्थ बरोबर सुपाती न्ही विश्वास देखून हांवें कितें म्हणचें इतलेंच हांगा रावयल्यार जायना आनीक आमी मुखार वसाचें ह्या बागेंतपणांत पवित्रपणांत ह्या विश्वासीपणांत सादेपणांत प्रामाणीकपणांत देखून आनी कितें आसा जाल्यार इल्लें कुसकूस म्हणटा कुसकूट म्हणटात न्ही आडें आनी किसार म्हणटात न्ही आडें कितें आसलें पयलें वय मू आतां इल्लें किसार आसा जावं पुरो
आनी कितें म्हणटात अविश्वासपणाचें अप्रमाणीकपणाचें आनी कितें देवाक मानवांतलें कितें किसार आसा जावं पुरो देवाचें उतर आयकतना तेंय काडजे तें वसाजे म्हणल्या खातीर देखून आपले वळख तो दिता कोटी चिंतना मनशाक देवा तावन वेगळो सरूंक लायतात हर एक चिंता आतां आमचें मन नितळ आसा जाल्यार चिंतना कशें कोटी आसतात की तुजें मन नितळ आसा चिंतना कोटी आसता ते चिंतना कोटी आसात म्हणजे मन नितळ आसा म्हण येते देखून नितळ मनाची कितली बागी देवाक ती आदल्या हप्त्यान आमी बरो नियाळ केला मन नितळ चिंताप नितळ देखून मन मुजे नितळ कर चिंताप मुजे निर्मळ कर मन मुजे नितळ कर चिंताप मुजे निर्मळ कर काळीज मुजे खालते कर जीवित काळीज मुजे खालते कर जीवित मुजे बोळे कर काळीज मुजे खालते कर जीवित मुजे बोळे कर मुजे तैंजिये पवित्र आत्म्या मुजे तैंजिये पवित्र आत्म्या सदां काळजिये देवाच्या आत्म्या सदां काळजिये देवाच्या आत्म्या मुजे तैंजिये मुजे मुखार एका कोटी चिंतना मनशा कितें देवातावन वेगळो सरूंक लायतात आनी परिक्षेक लायलेली ताची पदवी मुर्खाक लजेक घालता आमी मूर्ख गी संवसारी जानवय मूर्ख वय मू पडकिरी उडोले आयकले वैगिनी आनी कितें पोकळ वैगिनी पूण ही जानवाय तुका आनी आमकां मूर्ख करना ही सर्गीची जानवाय तुका आनी म्हाका आमकां कितें करता देवाचें भुरगीं जावचें भाग जोड दिता देखून आमी त्या देवाच्या उतरांक आमी स्विकार करता जाल्यार आमची परिक्षा जायना देवाच्या उतरांक आमी खालतीमान घालता जाल्यार परिक्षा जायना कोण खालतीमान घालना तर तांची परिक्षा जाता देखून तांकां कोट्यांक कोटे जावन तो जियोंक सोडटा आमी देवाक वळख काडल्या आनी त्या कोट्यापणांत पडून वचो म्हणून आनी कोट्यो येवच्यो करतेल्या अज्ञान जाणवाय रिगना पातकांत लबदल्ले कुडीन ती वस्ती करिना आतां इतलो तेंमता तुमी हांवें सांगचें न्ही बेजार करनाकात कितलो काळठान तुमी देवाचें उतर आयकोन आसात आनी कितें जानवाय जोडूंक नाल्यार हाका कारण कितें कितल्या वर्सां देवाचें उतर आयकोनी ती जानवाय तुवें आपणावंक नाय आनी कितें तूं बुद्दू आयकतना मात्र तुका हौद बसवा हौद अल्ला बसवा अल्ला कारण कितें हांगा सांगलां परतून वाचती वेळार सारकें का कोट्यो येवच्यो करतेल्या तुज्यो येवजण्यो कोट्यो तुजी जितना कोट्यो तुजे उलोवणे सगळें कोटेपण भरलां जाल्यार हांवें सांगलें न्ही गी बरें तें नितळ वचून रावना बाबा कसलेंच नितळ आसलें पवित्र म्हणलें खंय अशुद्ध आसलेल्या कडेन वचून रावना देवाचें उतर नितळ वयगिनी पवित्र वयगिनी थंय वचून अशुद्ध आसलेल्या कडेन रावताय देखून आमच्या मोतीन कांय ना कट्ट्यांत जानवाय येवन बरो ना देखून तो पळय देखून ते अवस्थे रितीन जावन दी वाडवळच्या रितीन पुराय कित्याक नितळ जाल्ल्या उपरांत देवाचें उतर कशें तुजें थंय उरता आनी रावता काल सांजेर आमच्या भयणी शांतीन म्हाका वॉयस मॅसेज धाडल्या शर्नोल्डाचें काम गेलें म्हणून आनी शर्नोल्डाचें काम गेलें म्हणून ते चिंता करिना वाडावळचे रितीर केल्ल्या उपरांत हें सकट जावचें आमच्या बऱ्याकच फादर कित्याक म्हळ्यार ती हांवें देवाचें उतर आयकोंक ना जाल्यार वस्ते रितीर आनी वाडावळचे रितीर हांव करूंक ना जाल्यार हांव देवाक दुरसोती आनी कितें म्हणटा आमी तिके कितें आमचें समाधान वगडायती पूण कांयच ना आमी शांत आसा देवाची खुशी आमी स्विकार केल्या कित्याक आजिवानी बरें देव ताका दिता म्हणून म्हाका बरो स्वभावाट पातीन विश्वास आसा म्हणून पळया न्ही हाका म्हणटात तुज्या मनांत कितेंच कोटीन चिंतना म्हणूच हांगा आमचो भाव क्लिटस आसा निरंतर 4 दीस तो विनवणेंत आसा आनी तो ताका येवची विजा कुवेर जावन येता फाल्यां येता केदाळ येता ताका कळना तो म्हाका मेळिल्ल्या वेळार हांगा इतलो दीस दवरला ताका कित्याक आनी की जावं पुरो देवाक वळखूंक जाणा जावं आनी मुखार ताज्या मारिपात ताका तें काम जावं दी आतां आनी आसच्या जाग्यार जावं दी आनी की चड आनी देवाक मानवाची जिणी जिवंक आनी जायत्या सांगलां हो वेळ तुमी विबाडलाय न्ही हो देवान तुका वेळ दिला आनी की ताका लागीं सरून ताका वळखूंक ताका आयकूंक ताका जाणान सांगूंक मात्र न्ही ताणें कितें बसलां तें आपणावंक काल सावन
एक 40 मिनटाची ती ताजी त्या बहिणीची जेमेमाची साक्ष आयकोन आसलो. क्वेश्चन देवाचे उतर वांटून घेता ते. तुम्ही चिंतात काल ते बॅट दन खेळटा म्हणून मात्र की या गिटार काडून बरें गायन करता म्हणून चिंतात की देवाचे उतर क्वेश्चन दिता गोत्ताय ते. आणि ताणें दाखले दिल्यात. दावीद असो दाखलो दिला, गोलियात असो दाखलो दिला, 2 माश्टल्यांचो आनी 5 उंड्यांचो दाखलो दिला. तुजे कडेन इल्लेशें आसा तुका भक्ता जावं पुरो. ते इल्लेशें तुका इल्लेशें जावं पुरो. ते इल्लेशें आसलें तूं सोम्याच्या हातान घालता तो कितलो व्हडलें करता म्हणलें तुका मागीर कळटा म्हणून. बा ती साक्ष आयकत म्हाका आनी कितें म्हणटात म्हजो भावार्थ गट आसा जाल्यार म्हणजे एका खेळगाड्याक एका संवसार म्हणून दुसरे खेळगाडी दुसरे म्हणटात न्ही तुमी सेलेब्रिटीज म्हणटा आमी ते कशे आसता संवसारांतले. पूण हे भयण काल 25 वर्सांची प्राय जाल्यार देवाच्या कितें म्हणटात उतरांची जानवाय भरल्या ताजे ती. बापूय पास्टर पण बापाय बरीच देवाचे उतार धैर्यान. कितल्या जाणांनी ताका ट्रोल केलो. जेजूचें नांव काडल्या कितल्या जाणांनी ताका. तुका देव पयलो गी तुका देश पयलो गी म्हणून जायते जाणांनी ताका ट्रोल केला. मग देशा भितर येवच्या पयल्या तूं आनी आमी खंय आसल्या आसल्या खंयसर आनी आसतल्या खंयसर. हांगा आयिल्ल्या आनी हांगा उरता गी कोणी उरनात. देखून खंयच्या संवसाराच्या स्थापने आदींच एफएस घरांतले 15:1-4 आमी ताचे सवे आसल्या म्हणटा देवाचे ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी कथावीन जावच्याक. ताचे सवे आमी भाग्यवंत जावच्याक कथावीन जावच्याक. संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्त तें ताणें आमकां वेंचल्यान. पळया न्ही ताचे सवे. देखून आमी हांगा पर्मनेंट न्ही. ಮೇಲಿರುವುದು ನಮ್ಮ ಮನೆ, ಇಲ್ಲಿರುವುದು ಸುಮ್ಮನೆ. देखून बेश्ट करूं ना. ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ನಿಂಗೆ ಬೇಡ ಬೇಡ ಆಶಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ. ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ. ಬೇಡ ಬೇಡ ಆಶಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ. ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕ. केदाळे म्हणून तर रावा. खंय तुमची दिश्ट हाजेर येता, कानाचेर येता, जेवणाचेर येता, तें जाय म्हाका हें जाय म्हणटाना तें बेडा बेडा म्हणून सांगाचे. बेडा बेडा म्हणून पेडा न्ही. पेडा पळयता न्ही कितें म्हणाचे बेडा बेडा. कोणी म्हणटात ಅಲ್ಲಿ ನೋಡ ಬೇಡ, ಇದು ತಕ್ಕೊಳ್ಳ ಬೇಡ, ಇದು ಇಟ್ಕೊಳ್ಳ ಬೇಡ. समजायचे. त्याला तुम्ही बेडा म्हणता ना म्हणजे नोडा नोडा म्हणता का सांगायचे मेले नोडा. जावं पुरो आमी थोडीच सांग. मीठ इल्लेच घालतात, 1 किलो घालतात ते. सांगा हांगा पोर आमच्या वाडवळच्या रितीन 82 जण प्लस आमी सक्कड आसल्या हांगा सेवा करतले. सुमार 100 जण. हांगा रांदिल्ल्या 100 जाणां रांदिल्ल्या 100 किलो मीठ घाल्ले. कितलें घाल्लें रुची तिके इल्लेशें वय मू. तरी आमी इतल्या जाणांनी जायचे मीठ रूच दिवचें मीठ. आनी जायते फावट सांगलां संवसारांत आसलो लोक रूच नातिल्ल्या रांदपा बरी, दुकरां मासा बरी. ताका रूच येची जाल्यार मीठ घालीचें. आमी त्या मिठा बरी. संवसारांत लोक आसा काळोख वय मू. काळोखांत आमी जायची कितें उजवाड. फ्लड लायट. देखून दिसाक कशें चार्ज जातात पळय ते थिंग घाल्यात न्ही ती. दिसाक चार्ज जातात वय मू. राती कितें दितात खरें नाटलें रे. तशें आमी हांगा आयिल्ल्या वेळार दिसाक चार्ज जायचे आनी मागीर भायर गेल्ल्या वेळार आमी ताका अब्बा मतीन दवरा लायट पळयतना परतून येवन दी. वय हांवें चार्ज जायचे आनी राती काळोखांत आसल्याक हांवें उजवाड जायचे म्हणून. हें प्रॅक्टिकल. मुखार एक निमाणे. पातकाक लबदल्ले कुडीन ती वस्ती करिना. तुजें तें पाताक आसतना जानवाय तुजें तें रावना म्हणटा देवाचें उतर. आज तुजें ती जानवाय ना म्हळ्यार जानवाय म्हणटा केवल हाजी पयस पुस्तकाचे उतरांची जानवाय न्ही. जानवाय म्हणटाना देव जानवाय वय मग देवाचें सारकें आनी स्वरूप. मोगा रुपार, सता रुपार, उजवाडा रुपार, शांती रुपार, समाधाना रुपार, काकुलते रुपार, पवित्रपणा रुपार, आनी भाग्यवंतपणा रुपार, आत्म्या रुपार, सत्य रुपार, जानवाय रुपार, कृपे रुपार. हे सगळें येवन भरायचें जाल्यार पाताक आसल्यार येवन रावना. कित्याक तुका पाताक आहा न्ही आनी तुका कितें आडयता. वडोद सांगलें न्ही की येव आनी आद हांव लिपलीं. कित्याक लिपलीं खंय तावन लिपलीं ती ना उजवाडांत हांव लिपलीं, शांतीत हांव लिपलीं, मोगात हांव लिपलीं, शांतीपणांत हांव लिपलीं, पवित्रपणांत हांव लिपलीं. तुमी म्हणटा देवात हांव लिपलीं.
पाताक आदारलेल्या गडी हें सक्कर तांचे तोंड केलें गी ना मोग आसले शांती आसले समाधान आसले पवित्रपण आसले उजवाड आसले कृपा आसले ना लिपली थंय तावन आमी म्हणटा देवा तावन लिपलो ना देवाच्या सारक्या तावन स्वरुपांत हांव लिपलो देवाच्या सारकें आनी स्वरूप म्हजें तें आसतना तें सारकें आनी हें सारकें कितें जाता मिलान जाता आं तें सारकें हांवें वगडायलां म्हणटाना कितें जाता ताजें सारकें तो वगडायना तें सारकें हांवें वगडायलें म्हणटाना आमचें वेगळो अवसर जाता देखून तो हाज्या अवस्वर 3 आनी ओळ 1 ऐका हें प्रामाणीकपण तुजें तें आसा जाल्यार देवाच्या एकवटान तूं आसाय म्हणटा देवाचें उतर ऐका अवस्वर 3 जान्युआरी बूक अवस्वर 3 ओळी 1 तावन 3 ऐका प्रामाणीक मनशांचे यत्ने देवाच्या हातांत आसात देवाच्या हातांत आसात आनी कसले सदक्त तांकां लागचे ना म्हळ्यार मेल्ल्या उपरांत म्हणजे चिंते नाकात जीव आसतना आमी कोणाच्या हातांत आसा हांव सोम्याच्या हातांत आसा वडोल गायलें न्ही तुमी गीत स्तुती करतना हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळ हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना हांव म्हजो आत्म प्रामाणीकपणांत आसा जाल्यार तो सांबाळटा देखून सरस्वतीच्या हातांत आसा म्हणटा थोड्यांक मोतीन दिता मेल्ल्या उपरांत ताज्या हातांत ना आमी जीव आसतना ताजे सवय मेल्ल्या उपरांत ताजे सवय आमी जीव आसतना ताज्या हातांत आसा हातांत पडल्या तर ते आयकून येता तुमी सरस्वतीच्या हातांत पडा मनशाच्या हातांत जीव आसतना की मेल्ल्या उपरांत देखून आतां आमचो आत्मा सरस्वतीच्या हातांत आसा आत्मा परमात्मा एक आत्मे संसार के हर आत्मों का एक वंश है आत्मा परमात्मा का एक कशें आमी कनेक्ट जाता पळया देवा सवय हें उतार आयकून ही सतां जाणा जाता कशें आमी कनेक्ट जाता पळय मोग आसय उजवाड आसय कृपा सवय सत सवय प्रामाणीकपण आसय आनी कितें भगनपण आसय कशें कनेक्ट जाता पळय कितले सलीस देवाच्या एकवटांत आसचें म्हळ्यार तें जेमिमा म्हणटा भगवंतपणी जिवचें म्हळ्यार दिंबी घालून हात जोडून दोळे धांपून मन मंत्र घालचें न्ही खंय गेल्यार आजारपणांत समेच्या आजारपणांत आसचें तुजे सवेन तूं ताजे सवे आसाय म्हणलें तें सत तुवें मानून घेवन ताजे एकवटान जियोवचें हाका म्हणटा होलिनेस काली भितर हॉलांत मात न्ही तुजें पवित्रपण काली हॉलांत न्ही वतांत आसतना होलिनेस पावसांत भिजल्यारय होलिनेस तूं चलोन आसतनाय तुजें होलिनेस खंय आसात पिशांच्या दोळ्या मुखार ती मेल्यांची दिसली तांची भायर सरप एक निर्भाग आनी आमचे तावन तांचो वेगळासार एक सत्यानाश कसो दिसलो पर आल्मांवच्या दिसा कितें बरें जालें दोगांनी म्हाका फोन करून सांगलें एक भयण हांगात आसा बेंगलोरांतल्यान येयलें रिटर्न कित्याक हांव गेली म्हूण जालें म्हणटात ही शिकोवण आयकल्या आदल्या हप्त्यांतली ही शिकोवण म्हजी शिकोवण आयकल्या उपरांत थंय तांचे कडेन मागल्यार आमची पथकां बसत तांचे कडेन मागल्यार आमी सर्गाक वेता खंय आनी कालें खंय आनी मस्तू दोगांनी म्हाका आयकलें आनी हांगा मँगलोर एका आनी एका भयणीन सांगलें काल सांगतात फादर मिसां दिल्यार ते बचाव जातात खंय पूण देवाचे उतार सांगता कोणाची मिसांक तांकां बचाव करिनात म्हूण तूं देवाचे उतार सांगता हेब्रांक बरोवन अवस्वर 10 आनी ओळ 11 आनी हे म्हणटात मेल्ल्यांक मिसांव दिल्यार ते बचाव जातात खंय म्हणटात जीव आसतना जेजूक वळखोवच्या बदलाक मेल्ल्या उपरांत हांचे खातीर मागल्यार कोण बचाव जातात म्हूण ती विचारतात म्हाका देखून तुमकां तशें ना न्ही आमी बचाव केदार जाता सोम्या जेजूचेर बाबत दर मेल्ल्या उपरांत पळय मू सोम्या जेजूचेर बाबत दर संवसारांत जीव आसतना मेल्ल्या उपरांत न्ही तूं आनी तुजें घराणें जाके वा केदाळ बचावी मेळ्ळी मेल्ल्या उपरांत जीव आसतना आयच्या दिसा ह्या घराक देवाचे उतर कितले सलीस आनी सोंपे आमकां कशी वाट दाखयता जाल्यार लोक पटोवन पडला आनी मनशांच्या दोळ्या मुखार तांकां शिक्षा भोगूंक मेळ्ळी तरी अमर जिवीत असो पूर्ण बरवसो तांकां आसलो हांगा आमी सोम्याच्या एकवटांत अमर जिवीत
आमार जिवीत तुका आनी म्हाका हाज्या पयलीं हांवें सांगलां न्ही की जन्माच्या बुकांत वस्तू 2:23 आनी 26 कितें म्हणटा तुका आनी म्हाका आमकां रसला कित्याक संवसारी जिविताक न्ही तत्कालीन जिविताक न्ही अमर जिविता खातीर रसला म्हणटा देवाचे उतर जन्माच्या बुकांत वस्तू 2:23-24 कित्याक देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो अमर जिविता खातीर तुका रचलो आपल्याच सैमाच्या सारक्या रुपाचो ताका केलो ताजे सारकें आमार वैगी न्ही सांगा जे कितें देवातावन आयलां तें आमार वैगी न्ही जे कितें मातयेक आयलां तें शाश्वीत तात्कालीक वैगी न्ही क्षणीक वैगी न्ही पळया न्ही देवातान आयिल्लो आत्मो तो शाश्वीत अमर त्या अमर जिविता खातीर तुका आनी म्हाका आमकां रचला देखून कुडीक न्ही तुवें चड वनवर रावचें तुजो आत्मो देखून कुडीचो जीव काडटलें भिये नाकात म्हूण कितले फावटी आयकलां कुडीचो तुजो जीव आनी आत्मो नाश करतलें भिये आम कित्याक जीव खंय जावन आयला तो मात्र अमर हेम कोणांत असल्यार तो अमर सरकार असल्यार तो अमर हेम कोणाती केस्त्यांतूच आसतलो नाश जातलो म्हळ्यार कितें म्हणटात ते आसतले काल म्हणटात रडणे रुदान दान केलो सकड एका घडयेक गी एका दिसाक गी एका म्हयन्याक गी शाश्वीत सदां काळ पूण सरकार आसा जाल्यार निरंतर ससनोच्या विश्वांत त्या देवाच्या महिमेंत सदां काळ आतां फाटीन मुखार वास मनशांच्या दोळ्या मुखार तांकां शिक्षा भोगूंक मेळ्ळी तरी अमर जिविताचो पूर्ण बरोसो तांकां आसलो थोडेच कश्ट सोंसल्या उपरांत तांकां भरपूर आशिर्वाद मेळटलो कित्याक देवान तांची परिक्षा केली आनी आपलो सवय आसूंक ती योग्य म्हूण ताका दिसून आयलें देखून भाव बायलें कोणी अंतरलो जाल्यार 2 दिसां पयलें आमचो भाव शरणाच्या मम्मीचो फर्स्ट कजन तो खाली टी व्ही पळोवन बसून आसा खंय सकाळीं टी व्ही पळोवंत आसा ताजी भयण दोगांत आसात भाव आनी भयण दोगांय अंकू आरती पळोवंत आसा खंय पळोवंत आसतना उलयना ती भयण हाजे कडेन उलयता उलयना खंय वसत वचो तेंत टाक वळवळयनात रडणे ना रुदानी ना पळय बसल्या कडेच आउट 70 वर्सां पळया न्ही भाव भयण कशें कोणाकच खबर ना बसल्या कडेच तशेंय मोरान आसा की थोडे सरतात बसल्या कडेच कांय कोणाकच कळीत नासतना न्ही कांय हाला नासतना हांवें सबार व्हिडियो पळयल्या थंय टप ह्या थोडे डप न्ही आनी सगळो म्हणटा खुतलो बरें मोर्न म्हणून वय मू तसो मेल्लो वय गी कोण बरी जिणी येतात तेंचें बरें मोर्न आतां बरें मोर्न म्हणटा कोण पळय हठात मरतात तें बरें मोर्न न्ही कोण संवसारांत आसतना जेजूक वळखून भगवंतपणी पवित्रपणी विश्वासपणी प्रामाणीकपणी जियेले आतां आयकलें न्ही प्रामाणीक मनशाचें आत्मे तें बरें मोर्न बरी जिणी तो जियेला ती जियेल्या देखून बरें मोर्न आनी बऱ्या मरणा विशयान तांणी खोट्या मरणा विशयान तुमकां 2 दाखले दिवना ते बरें मरण मनीस मरतना आंजी जर तयार आसात खोटो मनीस मरतना सैतान तयार आसा व्हरूंक असं म्हणाय देखून कोणी एकच पटी मेलो म्हणटा तें बरें मरण जावं परत ताका त्या घडी हेरां बरी करता म्हणटा कळवळ्ळे गी वळवळ्ळे गी आनी कितें कश्ट गी दूख गी आटे विटे गी आमी तें चिंता तें न्ही आमी बरें मरण म्हणटाना कितें तेजें आत्मो बरो आत्मो देखून तो त्या जन्माच्या बुकांत अवस्वर आमी वचता 5 आनी वळू जन्माच्या बुकांत अवस्वर 6 जायची ना अवस्वर 5 वळ 15 आनी 16 का प्रामाणीक मनशा खातीर कसलें इनाम हें कित्याक हांव तुमकां सांगता आमी प्रामाणीक जावचे खातीर आमी ती ऑफर आयकल्या वय सबार पोटी पूण हांवें आमी कित्याक प्रामाणीक जायची कसलें इनाम तुका आनी म्हाका आमकां राखून आसा जन्माच्या बुकांत अवस्वर 5 आनी वळ 15 आनी 16 का पूण प्रामाणीक मनशा ससनाक जियोवच्या खातीर प्रामाणीक जा विश्वासी जा ह्या संवसारी तात्कालीक क्षणीक जिविता खातीर न्ही प्रामाणीकपण आनी तांचे इनाम सर्वेस्परा कडेन आसा प्रामाणीक मनशांक इनाम आसा एका जाग्यार तिमोथी बरोवन सांपावल म्हणटा न्ही गे हांव म्हजें दावां धांवलां झुजां झुजलां बावट हांवें सांबाळ्ळा वय मू आनी म्हज्या प्रामाणीकपणाक नितीवंतपणाचो मुकुट तयार करून दवरलो हांवें सामको हो बरोस आसायचे हाजे पयल्यान सांग हांव नितळ जालां हांव तयार आसा म्हणल्या भशेन
म्हज्या प्रामाणीकपणाक म्हणजे विश्वासीपणाक म्हज्या कितें म्हणटात पवित्रपणाक देवान बसयल्लें जिवीत म्हाका राखोन आसा तें तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत आसाचें देखून कितें बरयलां ताचे इनाम सर्वेस्पराकडे आसा सगळ्यांचें इनाम सरस्परा कडेन आसा आनी महोन्नत तांची जतनाय घेता देखून तांकां सर्वेस्पराच्या हातांतले वैभवाचे राज मेळटले हे पुराय कितें राखोन आसा म्हणून देखून ताणें कितलें बरें तें कंतार केलां राज सर्गींचे देवा बापाचे परजळीत ते सोबीत मोतयाचे तयार केला आमकां देवान मोगान ते शाश्वत ते आमचे बिडार सर्वाचे हे या तुमी विसरून काडल्यान बघात मी संतोस म्हज्या भुरग्यान तयार केला तुमकां वत्या संतोषा अधीन दिला तुमच्या भेंबिरांत ना सर्गाराजार कोंत दोकोना देवा मुका लज तुका भोगची ना थंय सर्वा हुजीर पिडा शिडा येवची ना तुका पळया न्ही एक आसा गे पळय थंय पिडा आसा गे कंत आसा गे भें आसा गे भिरांत आसा कावजेने आसा गे ल्हान व्हड म्हणल्यार चिंताप आसा गे वडलो भावान बरें सांगलें आनी आमकां मुयो पळयल्यार नमस्कार करा जायत गी ते मालगडे या जळार आयल्यार विश करा गुड मॉर्निंग जळार म्हणा कित्याक आयकोन हे आमच्या वरनी पयले तांकां रसला म्हणून तरी आमी मालगडे की ते मालगडे एक दीस हांवें सांगलें तुमकां एक जळार आसल्या पुरो केदो व्हडलो हंकार येयल्यार तो कालचो जाता म्हणून न्ही गे पळय देव आमकां क्वेश्चन दाखोवन दिता त्या रस्ते मुखार आमी घालता जायचे मागीर तांकां नमस्कार करचे म्हणून न्ही हंकार म्हणलो आसचो न्ही हांव म्हणलें म्हजें म्हणलें म्हाका म्हणलें चिंताप आसचें न्ही देखून आज आमच्या ह्या कालतेपणा खातीर विधेयपणा खातीर प्रामाणीकपणा खातीर विश्वासीपणा खातीर देवाक मनवनची ती नीत आमी पाळचे खातीर बऱ्यांतली बरी ओपार हाजे पयलीं आमी आयकल्या लुका संबंदिला वचो 16 वळी एकतावन आयका 13 पर्यंत लूक चॅप्टर 16 and verses 1 to 13 अनितीचो कारभारी देखून आतां हें आयकतना हाजे बरी आमी अनित आदारचे गी ह्या आमच्या दिल्ल्या जबाबदारीत आमी नीत पाळल्या गी देवाक मानवाची जिणी जियेल्या गी म्हणल्यार आमकां आमी विसारचें गरजेचें वो अनितीचो कारभारी जेजू आपल्या शिसांक सांगी लागलो एक ग्रेस्त मनीस आसलो आनी ताका आसलो एक कारभारी आतां ही ओपार जेजू सांगतना सत्र्या कोणाक दिता शिसांक पळय देवा जेजूचें हर एक उतार शिसांक सत्राय फरिजी वंशांत उलयताना तुमी तांचे बरी जावंक नजो तुमी ह्या अनितीच्या कारभाऱ्या बरी जावंक नजो या तुमी त्या स्वरा बरी जावंक नजो हरियपटी आपल्या शिसांक जेजू सांगता न्ही आमच्या मतीक वचना आमी काल ते मादरता अनितीचो कारभारी ताणें अशें केलें तशें केलें पूण जेजून सांगलो उद्देश कितें तुमी ताचे बरी जायनाकात तुमी तांचे बरी करिनाकात हें देखून खंयचे उतार तुमी वाचा हें हांव देवान जेजून आमकां सत्राय दिल्या हांवें तशें करूंक नजो हांवें तशें जावंक नजो बदलाक जेजू कितें कशी वता तशें हांवें जायचें ल्हाना भुरग्यां बरी जाय म्हणटना तर ल्हाना भुरग्यां बरी जायचें फारी जेवण बरी तुमी जायनाकात म्हणा वय मग जायचें की जावं नजो म्हळ्या न्ही जावं नजो ल्हाना भुरग्यां बरी तुमी जायचें बरें समार्या घरा बरी तुमी त्या लेवी बरी त्या याजाका बरी अरे बरें कितलें प्रॅक्टिकल पळया साबार सांगून चिंता देवाचें उतर आयकोनचें अजानान जावचें वाचचें समजून घेवचें कश्ट म्हण कांय कश्ट ना कांयच कश्ट ना एकदम सोंपें देखून कसली एक बरी ओपार आपल्या शिसांक दिवन सांगता आयका एक ग्रेस्त मनीस आसलो ग्रेस्त मनशाच्या घरा आनी ताका आसलो एक कारभारी हाणें ताची आस्त विपाटल्या आतां आमकां साबार कडेन काम करतल्यांक काम दिलां हांगाय वावर करतल्यांक काम दिलां वावर दिला जबाबदारी दिल्या तुजेर पातयेवन दिल्या तूं करतलोय तूं विश्वासी रावतलोय म्हणून तूं सांबाळतलोय म्हणून दिल्या हर एकल्याक हांगा आसल्या हर एकल्याक तुज्या कुटुंबाक चलोवची जबाबदारी तुका दिल्या ती जबाबदारी तूं पाळटलें म्हणून गो बायलांक ती जबाबदारी दिल्या तुमी एकामेकाक मोग करतल्यात आनी एकामेकाक तुमी घाले म्हणटात सुदारशितल्यात म्हणून हर एकल्या भुरग्यांक ती जबाबदारी दिल्या इतलो आवय बापायन तितले लाखांनी करसून शिकोवंक कशी पडटा एका रांदतेल्या की जबाबदारी दिल्या सारकें रांदूंक एका शिक्षकाक की जबाबदारी दिल्या सारकी शिकोवंक
हर एकल्याक आसा भाव बीन कोणाक ना भुरग्यांक जबाबदारी आसा आवय बापायक विदेश जावंक वडिलांक कालती मान घाल तांकां विदेश जावंक हर एकल्याक हांगा गृहस्थ मनीस आसा ताजो कारबारी आसा गृहस्थ मनशान ताका पातयेवन कारबारपण चलोवंक ताका दिल्लें तशें आमकां हर एकल्याक एक एक कारबारपण चलोवंक दिलां आमी कशें चलयता आनी ताची आस्त विपाडल्या म्हूण धन्या लागीं फिर्याद गेली बदलाक पळय ताणें कितें केलें कोणें तुका कामाक दवरलो कोणें तुका बरो फुडार दिल्लो कोणें तुका जिवीत जोडलें ताजीच आस्त तुवें विबाडले आतां आमचो धनी कोण तो वय मू ताणें आमकां कसली जबाबदारी दिल्या मागीर सांगता न्ही संपल सुवार्थेची वय मू सुवार्ता आयकोवची जाणा जावचें ती हेरांक तातूंत आमी कशी ती सुवार्थ दिवच्या बदलाक आमी कोणाच्यो खबऱ्यो केल्यात गी तरी ह्या कारबाऱ्या बरी आमी लुटलां धन्याक जेजू न्हू तुका ह्या म्हाका आमकां विसलां कितें करूंक सुवार्थ दिवंक ती सुवार्थ दिवच्या जाग्यार आमी स्वार्थी जावन हेरांत आमकां कितें म्हण कुमोवंक जाय हेरांत आमकां कितें लाभ जायचे हेरांत आमकां प्रशंसा जायचे हेरांत आमकां वगलाप जायचे म्हणून आमी ह्या आमच्या धन्याक लुकसाण केल्या गी म्हणल्यार आमी विचारीची कोण आमचो धनी आनी ताका कळल्यार कितें जाता ह्या धन्यान कितें केलें ह्या कारबाऱ्याक ऐका मुखार ऐका धन्यान ताका आपोवन म्हळें धन्यान ताका आपोवन म्हळें हें कितें हांव आयकतां कितें हांव आयकतां तुज्या कारबारीपणाचे सगळे लेखपाक म्हाका तुज्या कारबारीपणान तुवें म्हाका लॉस केला अन्याय केला अनित आदारले तेका सगळे लेखपाक म्हाका दी ह्या फुडा तुवें हांगा कारबार चलोवंक तुजें कारबारपण तुवें सारकें चलोवंक नाय देखून ह्या फुडां तुवें हांगा कारबार चलोवंक जायना हांगाय तशेंच जालां बाबूय जायत्यांक साबार रितीचें कारबारपण दिल्लें आसलें धन्यान हांवें न्ही आतां हांवें म्हाका दिलें कारबारपण हांव चलयना जाल्यार तो काडटालो तुवें आनी कारबारपण चलोवंक हांगा साथ दिना लेख दी म्हाका कितलीं जाणां सेवेन नातलीं तांचें कारबारपण तांणी सारकें चलोवंक ना देखून तीं आज नात कोणें काडलां तांकां फादुजेरीन हांव कोणाक वच म्हणून येदो कोणाकच हांगा हांवें काडूंक हांव काडिना कोणें दवरला तोच काडटा कोणें विसरून काडला तोच धाडटा देखून ह्या फुडां ल्हान ह्या व्हड जबाबदारी तुका ह्या म्हाका आमकां आसात हर एका कारबारपणान ताच्या मना खातीर महिमे खातीर ताका मनवोवच्या आनी मेसोवच्या खातीर ताका महिमा हाडच्या खातीर हें कारबारपण आमी चलोवंक आसा हांगा तो शिकी तवळ तो कारबारी आपणा इतल्याक चिंतूंक पडलो लागलो म्हजो धनी म्हाका कामांतलो खंडीत काडच्यार आसा हांव आतां कितें करूं कोंडू म्हाका त्राण ना भीक मागो म्हाका लज दिसता म्हाका कामांतलो काडटस कोणेपणी म्हाका आपणाच्या घरा घेशें हांवें आतां कितें करी जाय तें म्हाका समजलें येत्त कारबाऱ्या बरी जायत तेणी केलां चम्यान तांकां काडलां देखून सेवेतां काडलां देखून तांणी पळय थोड्यांक कोणाक तांणी आरावन गी तांकां पुस्तलावन गी म्हणल्यार बरें तांचें सुरू कर पूण थंय चड काळ उरना बाबा तें परत चड काळ उरना जें कितें सोम्याक महिमा हाडिना तें चड काळ उरना देखून वडील भावान सांगलें न्ही कितले 1000 पंगड आसात वय मू डिनॉमिनेशन चड काळ उरना हाज्या पयलीं आमी आयकलां न्ही गी तो कोण सांगता न्ही गी 17 दिता हांचे विशयां दिल्ले 17 घे गमालियल पयलीं आशिल्ले कोण तो थियोदास म्हणल्यार एकलो आशिल्लो आनी कोण एकलो आशिल्लो वय की न्ही तांकां दिल्ली जबाबदारी देवाच्या मना खातीर महिमे खातीर ते करूंक चलवताना मागीर ते उरनात देखून हर एक काम ताज्या मना खातीर महिमे खातीर करता तुका हर एक काम तो सांबाळटा मात न्ही त्या सेवेन तुका तीर दवरता तुज्या भावार्थान तीर दवरता तुज्या कळत्यापणान तीर दवरता तुज्या साद्यापणान तीर दवरता तुका कितें ताणें करूंक दिलां त्या कामांतच तुका तीर दवरता वय की न्ही पळय देखून साबार काळटावन साबार लोक पळय न्ही सेवा दिवन आसात कित्याक तांचे विश्वासीपणा वरवीं आतां जायतो काळतावन ह्या सेवेंत आसली जायतो काळतावन ह्या सेवेंत आसात जाल्यार हाका कारण तांच्या विश्वासीपणा वरवीं तांच्या प्रामाणीकपणा वरवीं ती आसात आनी सेवेंत मदें थोडी आयिल्ली मदें थोडी आसली एक हे 2 म्हयनेच आसली काल लेखपाकान ती विश्वासी नासली देखून थोड्याच दिसांनी देवान ताका कान उडयला
ल्हान सांगती इल्लेशे लेखपाक लोकांनी दिताना ते बरोवचे एक आनी दिल्ले एक तशें मस्त जाला आनी थोड्याच दिसांनी सुम्यान तांकां कान भायर उडयला 17 देखून तो मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें वाचून काड मुखार देखून आपल्या धन्याच्या ऋणकार्यांक एक एकल्याकच ताणें आपयले पळय न्ही ताका जाय जाल्यांक हांगाय थोड्यांनी तशेंच केलां तांकां हांगात हांव भायर वचचें पडलें देखून हांगा आयिल्ल्यांक पुस्तलावन तांणी भायर व्हेला हांगा पळय हाचेत गत तांचे सांगात थोडो पूण चड काल उरूं ना ती आतां पुरो बी सोडल्यांत पुरो बेसन जाल्यांत भाव भयणीनो थोड्या काळात तांची चिंत पुरो हो म्हाका तांणी हें करतात म्हाका सकाळी म्हणटात उत्तेजन दितात म्हाका सांगात दितात म्हणजे सांगात नात नांवां काडूंक नाकात म्हाका पुरो पासाळ्यांत आनी थोड्यांक फाटीं हेजें पडलें हांव पासाळ्ळो मात्र न्ही हांव फटवून पडली म्हणून थोडी मागीर शिकीन ताका बोध आयली म्हणून सोम्या थंय फाटीं आयल्यांत देखून गरजेचें विश्वास रावचें आनी पयल्या लागीं ताणें विचारलें म्हज्या धन्याक तुवें कितलें देवें परतून येदोळ तूं लॉस केला पळय वेता वताना आनी कितें लॉस करून येता तूं पयलेंत ताच्या कारभारपणांत ताणें कितें केलां लुटलां वय मू आतां आनी तुका हांगा रावंक साद्र म्हणटा आनीकी चड आनी चड लुटून वेतात पूण वेचीक पुता बरी आपलें पाताक वळखून या त्या सुंकाकारा बरी पाताक वळखलो जाल्यार तो धनी ताका फाटीं दवरतो की ना बदलाक त्या धन्याक परतून लुटता आनी चड मापान लुटता एकल्याक 100 आसल्या कडेन कितली 80 म्हूण बरें म्हणटा आनी एकल्याक 100 आसल्या कडेन 50 म्हूण बरयता कितलो लॉस पळया 50% आनी आनी कडेन 20% लॉस आनी वास ताणें जाप दिली 100 कुतयो तेल ताका कारबारी म्हणालो घे तुजें करारपत्र बोस विग्गी आनी 50 म्हूण बरय ताणें केल्लें सारकें म्हूण चिंतात की तुमी सारकें म्हूण दिसता की तुमकां ह्या कारबाऱ्यान कोणाक पळय कोणें पळय धन्याक रीण दिवंक आसलें फाटीं दिवंक आसलें तें तांचें माफी आनी केलें वय मू धन्यान केल्यार तें दुसरें पूण कारबाऱ्यान केलें वय मू तें सारकें गी तें सारकें म्हूण दिसता की ताका तुमकां सारकें म्हूण दिसना म्हूण आमी केल्यार आमी करता जाल्यार सारकें न्ही मू तें तोपाचें तुका आनी म्हाका आमकां आमी सोम्याकय जर लॉस केला ताका मेळचो मान महिमा स्थान ताका मेळची ती होगलीक ताका मेळचें सकड ताजें म्हणलें आमी खंयसर ताका लॉस केला आमच्या खोबऱ्यावरून ताजें नांव पाड केलां ताजे सशी येतल्यांक आमी आडयलां कोणा विशयांत कितें कितें उलोवन हांगा मागण्यांत आसलेल्यांक भावार्थांत आसल्यांक आमी तांकां येनाशें केलां लॉस कोणाक धन्याक लॉस धन्याक पयलेंच वायट केलां आतां परतून दोट्ट्या मापान मुखार ऐका उपरांत आनीकल्या लागीं ताणें विचारलें तुवें कितलें देवें ताणें जाप दिली 100 गोणी गोव कारबाऱ्यान ताका म्हणलें घे तुजें करारपत्र आनी 80 म्हूण बरय पळय न्ही दोगांय की केलें पॉकेट केलें ताणें पयलें सांगलां न्ही गी कित्याक अशें केलें पयलें सांगलां की ना कितें म्हळें म्हाका कोणूंक जायना तांकां ना बीक मागोवंक म्हाका लज दिसता ताजे उपरांत तो कितें म्हणालो तरी हांव म्हाका कामांतलो काडटस कोणेपुणी म्हाका आपणाच्या घरा घेशें हांवें आतां कितें करी आपल्या फायद्या खातीर आपल्या फायद्या खातीर कोणी तरी म्हाका तांच्या घरांत घेशें हांवें आतां कितें करी जाय तें म्हाका समजलें केदींकच भाव भयणीनो केदींकच कोणेय तरी तुका खंयच्या हाका जबाबदारी दवरला केदींकच असलें चिंता तुका म्हाका आमकां येवचें न्हय म्हज्या एका कंतरांत आसा न्ही गे काकोत म्हजी कर सोमिया काकोत म्हजे कर सोमिया काकोत म्हजी कर सोमिया आळसाय हांवें केल्या विश्वास हांवें सांडला आळसाय हांवें केल्या विश्वास हांवें सांडला पेल्याचो फायदो हांवें जोडला पेल्याचो फायदो हांवें जोडला काकळोत म्हजी कर सोमिया
काकळोत म्हजे कर सोमिया काकळोत म्हजे कर सोमिया जावन दी हें पळय आमकां आनीकी चड आनी चड देवाक मानवची जिनी जिवच्या खातीर आज हें सगळं जेजू तुजे मुखार आमच्या मुखार हर एकल्या मुखार ह्या ओपारचो गूंड अर्थ दवरता पूण आनी अशें केलें देखून मुखार कितें म्हणटा धनी त्या नितीच्या कारभार्यान शाणेपणान आपलें काम केलें हे शाणेपण संवसाराचें शाणेपण ही बुद्धवंतकाय संवसारची बुद्धवंतकाय संवसारांत पळय आपणा खातीर आपणे जिवच्या खातीर केल्ली ती बुद्धवंतकाय वय मू पूण तुका आनी म्हाका आमकां आसा जें कसलें शाणेपण तुजो आनी म्हजो आमचो जीव आनी आत्मो बचाव करचें तें शाणेपण सगळो संवसार जिखून तुजो आत्मो वगडायल्यार कितें फायदो म्हणटा देवाचें उतार वय मू तर तुजी म्हजी आमची बुद्धवंतकाय कितें आसा जें हो संवसार कोयर ही संवसाराची इश्टगात म्हणजे देवाक दुस्मान काय वय मू तें शाणेपण ती जानवाय ओडोला मेळकालें न्ही पाताक तुजें तें आसतना ती जानवाय तुजें तें रावना जेन्ना हें सगळें अनितपण कितें अनितीचें जिवीत अन्यायाचें जिवीत तूं सांडताय आनी देवाक मानवाचें जिणें जियेताय ही जानवाय तुजें तें उरता ही जानवाय तुका राखता ही जानवाय तुका वाट दाखयता ही जानवाय तुका कितें देवाक मानव आतां म्हणलें तुका दाखोवन दिता देखून मुखार आमी आयकताले व्हड संगतीनी आनी ल्हान संगतीनी विश्वासपण ह्या अविश्वासपण म्हळ्यार कितें आयका कित्याक ह्या संवसाराचे मनीस आपणात असलेल्या लागीं चलता आसतना उजवाडाच्या मनशा प्रास कितल्याकी चड हुशार म्हणी दगलबाजी काडना काडट फटोवचे कितून पर्यंत तुमी फटोवन पडल्यात म्हणटा देवाचे उतर म्हणून रंग फटोवचे एक संवसारचे मनीस ह्या हातूंत संवसारी जिवितांत कितले इतले कितें म्हणलें ती ह्या संवसाराचे मनीस आपणात असलेल्या लागीं चलता आसतना उजवाडाच्या मनशा प्रास कितल्याकी चड हुशार म्हणी पण उजवाडच्या मनशां परस चड हुशार म्हूण दाखयतात ते तांचे हुशारगिरी म्हणी येता तांची शिपाईगिरी ह्या तांची कितें म्हणटा न्ही गुंडागिरी संवसारांत दाखयतात तर देखून हांव तुमकां सांगता तुमचे संवसारी ग्रेस्तकाये मुखान तुमकां इश्ट जोड घेया ती तुमकां उपकारा पडनातल्या वेळार तुमचे इश्ट तुमकां ससनाच्या बिडारांत स्वागत करतले ल्हानसो एक हांवें पोरो ल्हानसो व्हिडियो पळयलो तो आमचोच कोंकणी भाव मेंडीस भाव आनी ताचो आनेकलो कलाकार ताणें पाद्र्या भासो ड्रेस घाला आनी हो पाद्र्या भशेन पळयत सकाळीं चलता चलतना तो मुखार वळटा तो बरो डिंग जाला असो जाला लुंगी गळ्ळ्या अशें तशें म्हणटा काल रे तूं पियोन कितें रे तुजो आत्मो कितें आवडटा रे अशें म्हणून उलोवन येताना कोण रे तुका दिल्लो म्हणटा ताणें जाल्यार तूं पियेल्यार सीदा एम कोणाक येता हांव एम कोण येता म्हाका दिल्लो खंय येता तो एम कोण येता म्हाका साकणें दिल्लो खंय येता तो एम कोण येता म्हाका आपलं तें कॅब रे कारण थंय भितर आपोवन येल्लें कोणें तेंय एम कोंडाक येता म्हणटना ती सकड एम कोंडाक येता जाल्यार म्हाका तें तोसूंक जाय म्हणटा समजालें तुमकां हांगा अर्थ वो संवसारी इश्ट तुमी जोड घेया ती तुमकां उपकारा पडनातल्या वेळार तुमचे इश्ट तुमकां ससनाच्या बिडारांत स्वागत करतले एम कोंडा ससनाचें बिडार तें तांकां केस्त हाजे सांगता कोण पळय मेतर जावन आसल्यात वो बेबदो मात्र न्ही त्या बेबद्यापणाक ओडुल्लो सोरो इकतलो मात्र न्ही सोरो पियेताना तेंच कुशीक बसून बरें हांकां आनीक चड आनी चड पिवंक साकणें करून दिल्लो मात्र न्ही ह्यो पियेताना साकणें खाताना तांच्या मुखार बरें करून हांगा डान्स करून हांकां आनीक सगळी रात बसून पिवंक केल्लो सकयल खंय येतात समजलें तुमकां हांगा कोण इश्ट थंय जाता इश्ट तुका हांवें कितले फावटी सांगलां हांगासर आमी सुमेची स्तुती करता तर ताजी सेवा करता तर हांगासर आमी थंय आमी कितें जातलें हांव सांगात स्तुती करतलें हांव देव हांगा आयल्या वेळार न्हिदा नाकात ह्या हांगा आयल्या वेळार बेश्टे हात बांदून रावं नाकात हांगा कितले आमी म्हणटात उत्तेजन आमकां कितें म्हणटात उर्बा उमेद सडटा वाडटाना तुमकां खुशी आसा जाल्यार हांगा हांवें आयकचें थंय हांगा हांवें गायन करचें थंय हांवें थंय हांगा हांव देवाचें उतर दिता तर थंय जावं पुरो तुका एक उद्दो दिवंक पुरो न्ही कशें पळय लुसिफराक थंय सांगाता हेर देवदूतांक सांगाता घेवन कित्याक खातीर ताका रसल्लो आंजासो कोर देवाक महिमा दिवचें काम ताका मिंगेली कित्याक रसून ताच्या ताब्यान दिल्यात एक फौज हेवनली आर्मी गब्रियल आनी ताच्या सांगता आसा दूत कितें करूंक इस्पिटांक कळूंक
इज बियाडूक म्हळ्यार देवाचे उतार हां रफायलाक आनी ताज्या सांगाता देवदूतांक कितें जाल्यार रायफल घेवंक आं रायफल घेवंक रफायल हां देवाच्या भुरग्यांक वळखलांक राखोन व्हरसो पळया न्ही तर हांगासर आमी विश्वासी रावले आमकां एक जॉब मेळटा की ना हां मागीर मेळटा आमकां थंय खंयची सेवा करूं जावं पुरो हांगा देवाचे उतर दिल्ले हांकां आमी गब्रियला सांगता परतून आमकां धाडटा जावं पुरो बरी एक इज बियाडलेल्या बरी ताका वचून सांग हाका वचून सांग तो पळय पियेता ताका वचून सांग जावं पुरो हां इट्स ड्युटी हांगा उर्बेन आमी करता जाल्यार न्ही आतां थोडी तुमी चिंतू पुरो हांगा म्हाका गार्डनाचें काम करता थंय जावं पुरो सगळें उदक घालून केसो की पुरो थंय न्हय वळता वय वय की न्ही देखून आमी हांगा एकवटल्या म्हणटा थंय एकवटता पूण हांगा वो पळय अन्नाडी ताजे इश्टा सांगाता एकवटलो आनी देवाच्या उतर सांगता तेच इश्ट ताका थंय स्वागत करतले जो कोण ल्हान संगतीनी विश्वासी कोण ल्हान संगतीनी विश्वासी तो व्हड संगतीनी विश्वासी आनी जो कोण ल्हान संगतीनी अनितीसो तो व्हड संगतीनी अनितीसो जायते सांगला कितें आडिके कद्दारू काडला आनी कद्दारू देखून ल्हान ल्हान संगतीनी आमी विश्वास म्हण दाखयचे बाबा ल्हान ल्हान संगतीनी भारतांच्या मतींत आसलें पयलें ल्हान फोट मारल्या कितें जाता न्ही ती ल्हान फोटी मारची न्ही वय ल्हान फोटी फोट व्हडली फोटी फोट वय मो हां एक तापाट मारल्या रे वय की न्ही न्ही मारत वय की न्ही सूर्यान मारल्या रे हां एका उतरांनी कोणाक गाळी दिले रे वय की न्ही आरे पेद्दा म्हणटाय जिशी मारल्या बरी वय की न्ही थानी सानेत्री असं बरयलां तें माते वचून वचवर 5 आनी वर्ल्ड 22 तानू आस हांव तुमकां सांगता जो कोण आपल्या भावाचेर रागा रावता ताका निती सभे मुखार हाडीचे आनी जो कोण आपल्या भावाक अरे पेद्दा म्हणटा ताका सानेत्रीन सभे मुखार हाडीचे आनी जो कोण ताका अरे पिशा म्हणटा ताणे यमकोणाच्या उज्याक ल्हान ल्हान संगती हांगा आमी शा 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 म्हणटा चा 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 म्हणटा डे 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 म्हणटा सगळ्यांक खंय वचूंक हां तूं ल्हान संगतीनी विश्वासी तूं व्हड संगतीनी विश्वासी तूं ल्हान संगतीनी अनितीसो तो व्हड संगतीनी अनितीसो जर फटकिरे क्रेस्तकायेचे सलवणेंत तुमी पातयेनेचे जाले ना तर खरी क्रेस्तकाय तुमच्या आदीन आतां ही फटकिरी ग्रेस काय कितें संवसारी ग्रेस काय वय मू वय की न्ही येता वेता नाच जाता वय की न्ही पूण खरी ग्रेस काय कितें उरचे थसली बालचे थसली सदांकाळ ससनाची ग्रेस काय कितें सर्गीची ग्रेस काय ती जबाबदारी कोण दीत म्हणटा देवाचे उतर ह्या संवसारी ग्रेस काय तर तुमी सांबाळिनात जाल्यार जें कितें देवाच्या मना खातीर महिमे खातीर म्हणून तयार केलां तेंच सांबाळिनात जाल्यार ती ग्रेस काय कोण दीत तुमकां देखून हांगा आमची कितें परीक्षा जाता जें कितें सोम्याच्या कामा खातीर ह्या हाज्या ससनाच्या जिविताक म्हळ्यार सर्गीच्या राज परगट तुमच्या तूं मागीर सांपावल म्हणटा न्ही देवाचे उतार कोणाक तें दिवंक जाता तें तांकां दिवंक हांव खुशी व्हरतां न्ही कोणी घाल्ल्या बुन्यादीचेर म्हजे बांदाप सोडोवंक म्हळ्यार अर्थ वो देवान दिल्लें तें कोणाक मेळों ना तांकां दिजे कशें तें मेळाचें म्हणलें देव तूं मागीर तूं पवित्र मुखार तुका दाखोवन दिता साक्षी रुपारगी आतां म्हणचे न्ही पोर एक ल्हानशी साक्ष भावान दिली वय मू एकाच दिसान 600 कित्याक म्हळ्यार तें साक्षेंत आसा जेजू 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 म्हणून आमी खाली एक संवसाराक संबंद जाल्ले साक्ष दिवच्यो नाकात देवाक महिमा हाडच्यो जेजूक उंच उबारच्यो तसल्यो साक्ष दिता खंडीत त्या भयणीची जेमिमाच्यो साक्ष मिलिया जाल्यात काल 2 दिसां पयले हांवें जस्ट पळयलें काल 1.6 मिलिया दिल्ली एक साक्ष जेजू खातीर म्हणटना तो आमकां समजाचें भाव भयणू ह्यो ल्हान ल्हान सभा रितीन आमी ताका महिमा दिवंक शकता देवाच्या उतरां मुखांतर ह्या सेवे मुखांतर ह्या कोणाक मेळिल्ल्या वेळार म्हाका मेळ्ळें जिवीत कशें ताणें सांगलें म्हाका धैर्य दिलें कोणें त्या जेमिमान सांगलें कितें तें नर्वस जाताना तें म्हाका ताका अस्कत जाताना तेणें कित्याक म्हळें सोम्या म्हज्यान कांय करूंक जायना तूं खंय आसाय ताका एकच उतार आयलें कितें बी स्टील आय वील फायट फॉर यू पळया न्ही देवाच्या उतरान आनी कशें ताका ताणें सोम्याच्या हातान घालें आनी कशें सोम्यान ताका आपल्या हातान घेतलें अशी जायती तुजी म्हणजे आमची साक्ष भाव म्हण आमच्या ल्हान ल्हान कामांनी देखो न्हू मुखार वास आनी जर पेल्याक संबंध जाल्ल्या वस्तूंनी तुमी पातयेनेचे जाले ना तर तुमचेंच म्हूण कितें आसा आसा ते कोण तुमकां दीत
खंयच्याय साकरान म्हळ्यार आतां पेल्याच्योच वस्तू आमी सांबाळना जाल्यार तुका तुज्यो म्हणल्यो वस्तू सांबाळूंक देव दिवचो ना. आतां पेल्याचें कितेंय जावं दी, पेल्याचें कितेंय तुवें ज्या हातान दिलां तें सांबाळूंक तें तूं सारकें सांबाळिनाय, तुजेंच म्हणलें सांबाळूंक तुका खंडीत देव दिवचो ना. पेल्याच्यो वस्तू चड जागृतकायेन तूं सांबाळटा, कितेंय तें जावं दी, तुज्योच म्हणल्यो वस्तू सांबाळूंक देव तुका दिता. आसा बा जाणां आपणाच्यो तूं म्हणलें कित्याक सांबाळूंक ना, कित्याक म्हळ्यार पेल्याचें आमी सांबाळूंक ना देखून. पेल्याची खंयची वस्तू जावन खंयची ती वस्तू जावन तुमच्या उडासा काडा ती हांवें निजायकी खऱ्या मोगान म्हणल्यार बरी आनी कितें जबाबदारेन ती हांवें ती वस्तू हांवें सांबाळूंक ना देखून आज म्हाका म्हज्यो म्हणल्यो वस्तू नात. म्हजो म्हणलो जागो घे, म्हजें म्हणलें घर घे, म्हजें म्हणलें कितें वाहन घे, म्हजें म्हणलें कितें घे, जावं दी खंयचें जावं दी, काम घे, म्हजें म्हणलें ऑफीस घे. पळय न्ही देखून आज सत्रा घे जाय, ह्या ल्हान ल्हान संगतींनी घे सत्रा घे जाय. म्हजें न्ही जाल्यार आनी एकल्याचें बरें करून दवरता, बरें करून सांबाळटा खंडीत. ओ मुगांबो खुश व्हा म्हणल्यार बरी, देव खुश व्हा. आनी तुका ह्या ल्हान संगतींनी तूं हेरांच्या संगतींनी तूं सांबाळटा देखून तुका म्हणल्यो तुज्यो संगती कित्याक तुका जाय जाल्यार देव दितलो सांबाळूंक. एक व्हिडिओ पळयला हांवें, काल एका पेट्याच्या पिलाक सांबाळूंक तिका दवरलें वय मू एका बेंगलोर जाल्लें घडीत. ती कॉलेजीक येता म्हण ताजें ल्हानशें पेट्याचें पिल आनी तिणें कितें केलें त्या घरा रावतली मात्र न्ही तिजी चेनी आनी काले वज्राच्यो मुद्यो आसल्यो त्यो सरल्यो मात्र न्ही ह्या पेट्याक त्या हातूंत बरें CC कॅमेरान पुरो रेकॉर्ड जालां. ल्हानशें तें चायनीज ब्रीड ताका त्या CC कॅमेरांत अशें धरणीक आपटून तांणी जिशी मारला ल्हानशा पेट्याच्या पिलाक. आतां जेलाची शीत खाता ना ताणें कामाक दवरल्या ताणें बायलेन घर सांबाळलें ना त्या ल्हानशा पेट्याच्या पिलाक सांबाळलें. जायते तुमी व्हिडिओ पळयलेले जावं पुरो ल्हान भुरग्यांक सांबाळूंक आया दवरतात ना कोणी दवरतात त्या भुरग्यांक कशें मारतात आनी करतात. त्या भुरग्यांक तूं सांबाळिनाय, तुज्या भुरग्यांक सांबाळूंक जावचें ना, या तुज्या भुरग्यांक बरो फुडार आसचो ना. शिक्षकांच्या हातांत भुरग्यांक दवरला, त्या भुरग्यांक कितल्या मोगान तूं पळयता, कितल्या तूं सूक्ष्म्यान तूं तांकां शिकयता, तितल्या त्याच रितीन देव तुज्या भुरग्यांक शिकोवंक गी या तांकां मुखार येवंक गी तुज्या हातान घालता. साबार सांगता आमी शिकयतात निमाणे देखून तो अशें आमी करता तर भाव भयणी संपूर्ण तरेन देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर आमी घडटा. तर निमाणे कितें बरयलां, खंयच्याय साकराक दोग धनयांची साकरी करूंक जायना कित्याक एकल्याक तो जळयतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो वा एकल्याक लपदोन दुसऱ्याची बेपरवा करतलो. तुमच्यान देवाची तुडवाची साकरी करूंक जायना. देखून आमी कोणाची साकरी करता म्हणल्यार सवाल. देवाची साकरी आमी करता जाल्यार ताका मानवाची साकरी करची. आमी दुडवाची करता जाल्यार देवाची साकरी करूंक आमकां जायना. आमी दुडवा फाटल्यान आसतले आमी संवसारा फाटल्यान आसतले संवसाराच्यो गरजो घेवन आसतले. देखून सांग पावलाच्या दुसऱ्या वचपान कितें सांगता रोमाघरां बरोवन हांव 15 आनी वोळ 14 वाचून काड. बेबिरान नासतना पावलान हें पत्र बरयिल्लो इरादो. कितें इरादो तो? म्हज्या भावा भयणीनो, तुमी बऱ्या मनाची मनशां, बऱ्या मनाची देवाक मानवाची जी न्ही बऱ्या मनाची विश्वासी प्रामाणीकपणाची मनशां तुमी आनी सर्व जाणवायेन भरलेली. देखून ती जाणवाय तुमकां आसा, सर्गीची जाणवाय तुमकां आसा. देखून एकामेकाक बुधबाळ सांगूंक तुमकां तांगता म्हूण हांव खंडीत जाणा. देखून संवसारी जाणवान आमकां बुधबाळ दिना पुरो बाळ बुदूत त्या काय बऱ्या बरी. सर्गीची जाणवाय आसा जाल्यार बोधबाळ हें करचें सारकें न्ही तें करचें सारकें न्ही अशें करीचें तशें करीचें म्हणून आमकां आमी मात्र ती जाणवाय जोडल्या आनी हेरांक ती सांगूंक शकता. आनी तरी तुमकां कळीत आसलेल्यो संगती नव्यान तुमच्या उगडासाक येशो करूंक ह्या पत्रान थोडे कडे हांवें तुमकां धैर्यान बरयलां. ताणें परत्यान तुमच्या उडासा काडच्या बरी हांगा देव परत्यान आमच्या उडासा काडटा. तुमी जाणा जाल्ल्यो संगती आज जें कितें आमी आयकल्लें पूण आमच्या परत उडासा काडटा आमी फटोवन पडोवन नजो म्हणून. आनी जेजू क्रिस्तचो सेवक जावन सुदैव न्हय आसलेल्या लोकां खातीर वावुरचें विशेश देणें देवान म्हाका दिलां. आतां हांगा मात न्ही सोम्याच्या एकवटांत आसलेल्या मात न्ही तुमचें बरेंपण दाखोवचें. तुमच्या बऱ्यापणा वरी आनी सोम्याची वळख हेरांक की जाय जी हांगा सांपावल म्हणटा जुदेव न्हय जाल्ल्यांक की ती सुवार्थ पावा जाय. देखून हे परी बरोवंक हांवें इतलें धैर्य घेतलां. देवाची सुवार्थ परगट करचें म्हजें मणियरपण म्हूण हांवें घेतलां. आतां सुवार्थ कळाली उतरांनी न्ही करण्यांनी जी जबाबदारी दिल्ली सारकी पाळून
तुका दिल्लें काम सारकें करून हर एक कितें तुज्या तब्येन दिलां तें देवाक मानवाच्या रितीन करून ही सुवार्ता देवाच्या उतरां प्रमाणे मुखार सुदैवणी असलेली पवित्रत्म्यान पवित्र जावन तांचे देवाक मानता तसलें समर्पण जावच्याक याजकी मणियरपणाक म्हाका नेमला. समर्पण हर एकल्याचें हें याजक समर्पण जावं प्रथाचें एक याजक कितें म्हणालो तो देवाक मानता तसलें समर्पण जावच्याक याजकी मणियरपणाक म्हाका नेमला. आतां एक याजक म्हणटा कितें तो संपूर्ण तर कोणाक समर्पीत जाता. आतां याजक जावन दी म्हणजे आतां लेवी आसा न्ही लेवी कुळी आसा ती सगळी कुळी कित्या खातीर ती समर्पीत जाल्ली केवल सरस्वराच्या त्या माना खातीर महिमे खातीर न्ही आर्थीक हातूं कामाक आत्मीक हातूं वावरा खातीर. तशें हांगा सांपल म्हणटा संपूर्ण तरान हांव त्या आत्मीक काय म्हणटा ते जिविता खातीर जर एक याजका बरी समर्पीत जाता. देखून देवाची सेवा केली म्हूण जेजू क्रिस्त थंय वटपण चिंतूंक म्हाका कारण आसा. त्या दा म्हणत आमी विसरून काडलेली परजा वय मू रायाळ याजक वर्ग म्हणटा हांव सोम्याची सेवा करचो याजक त्या याजकपणान तुका आनी म्हाका आमकां भागीदार केला. देखून हांवें वटपण उलयत म्हणटा तो हांव सरस्वत याजक कित्याक सगळ्यांक सरस्वताची वळख दिता मात तांचे सशी येवंक हांव वाट दाखयता म्हणून हांवें भाड्या उलयत. म्हज्या उतरांनी आनी करण्यांनी कुणा आनी विस्मिताच्या बळान आनी पवित्रत्म्याचे सक्तीन हेर जातीच्यांक देवाक काल जावपाचे वाटेक हाडचे खातीर हांव क्रिस्ताचे हातेर जावन वावुरला. एकच उद्देशाची तुजो मुजो आमचो पावला बरी हर एकल्यानी देवाच्या कुशेक काल जायचे न्ही तुज्या या म्हज्या आमच्या कुशेक. आनी देवाची खुशी कितें आसा देवाचे उतार वय मू देवाचें योजन कितें आसा देवाचें उतरां दाटपून आसा वय की न्ही. हेर जातीच्यांनी हर एकल्यानी कोणाक काल जायचे देवाक काल जावपाचे वाटेक हाडचे खातीर हर एकल्यानी देवाक काल जावच्या वाटेक हाडचे खातीर हांव क्रिस्ताचे हातेर जावन वावुरला. हे एक शिवाय हेर कितें चलोवंक हांव धैर्य घेना. अशें जेरुसलेमांतावन इल्लिरीक गांवा पर्यंत भोंवून क्रिस्ताची सुवार्ता गाजोवचें म्हजें काम हांवें संपयलां. कसली जबाबदारी ताणें पाडल्या आपल्या एकच जबाबदारी क्रिस्ताची सुवार्ता प्रगट करची आनी त्या वरवीं देवाक हर एकल्यानी वळखा जाय देवाच्या कुशेक काल्तिमान घालचे एकच उद्देश. देव स्वताक नांगी असली सेवा करतना संपूर्ण तरान देवाच्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर ताकाच तो समर्पीत करता आनी देवाक मान वता की ना त्या खातीर तो ताका समर्पीत करता. आनी निमाणे जंय क्रिस्ताचें नांव येदोळी परगट जावंक ना थंय हांवें सुवार्ता पसारी जाय म्हूण म्हजी आशा. कोणा क्रिस्ताची वळख जावंक ना आतां आमी तांकां व्हडलो शर्मावन दिवन वळख दिवंक जायना. तुवें एक साक्ष दिवेत आज एका काळार हांव असो आसलो अशी आसली पूण आज हांव मुक्त जालां ह्या सर कोट्यापणांत हांव म्हाका मुक्त केलां कोणें जेजून म्हाका जैतवंत केलां कोणें जेजून म्हाका नितळ केलां कोणें इतलें सांगीत म्हाका तसो मार्जन मेळ्ळा तांचे हांगा कशें शांत वर हांवें जेजूक सत मानलें म्हजी शांती जेजूतान हांवें जोडलें इतलो काळ इतलीं वर्सां हांव कोणाक सांगूंक हांव जायना. आतां ती हांगा इनवाची ती पिडी वयताली तशें अशें ಇದೆಲ್ಲ ಹೇಗೆ ಸಾಧ್ಯ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ ಯೇಸುವನ್ನು ನಂಬಿದರೆ ಯೇಸುವನ್ನು ನಾವು ಪ್ರೀತಿಸಿದರೆ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ म्हणून काय ना दाक्षण ना तांकां आमी सांगता आमी खाली आमकां कित्याक मेळ्ळ्या ही शांती खंय तावन मेळ्ळ्या कोणा तावन मेळ्ळ्या आमी कित्याक अशें आसा घट्ट निट्ट फिट्ट आमी कितें म्हणटात उर्बेन उमेदीन देखून इतली साक्ष तांच्या ल्हान ल्हान हातून तूं गरजेन ती पावतना ती चिंता ती कशी कित्याक तेदा तुका अवकाश आसा मदत तेर म्हणल्यार कोणा खातीर करताय म्हज्या जेजू खातीर हांव करता ताज्या मोगा खातीर हांव करता तुजो जेजू तुज्या हो निवडलो की व्हरतो की तशें म्हणा नाका तो कितल्या की व्हरतो हांव ताजे बरी जावंक खुशी व्हरता म्हणाली मदत तेरेसा देखून ह्या फुडें आमची ती सुवार्थेची जी न्ही ह्या दिल्ली जबाबदारी पाळूंक आमकां आनीकी चड आनी चड देव वाट दाखयता मात्र न्ही ताका मानवाची जी न्ही जिवंक ताच्या उतरां मुखार तूं आमकां शिकयता देखून ह्या फुडां आमी संवसाराक पळयनासतना सर्गींचे राज जोडूंक ससण्याच्या जिवितान भागीदार जावंक मात्र हांगा केल्ली ती सेवा देवाक मानवाच्या रितीन करूंक तसो सर पदवीदार देव तुका म्हाका आमकां सेवेंत आसल्या हर एकल्याक कृपा दिवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. Namci arpitam tuka
तुका भेटूचो आमच्या कष्टा वावराचो घे तूं मोग आमच्या काळजाचो ताण घे बापा धन आमची झोपसे जावं बापा मोन आमचे अर्पितां तुका धन आमचे भेटयतां तुका ताण घे बापा मुझ्या भावानो आणि बहिण्यानं मुझ्यान तुमचे बलिदान सर्पद्वेदान देव बापा मानता तसलेच जावं म्हणून तुम्ही मागात हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आणि महिमेक आमच्या निक्षेपाच्या बचावात सर्विस पौर म्हणून केली. सर्गींच्या बहुमोगळा बापा तुझ्या उतरा मारी पात आमची मोना काळजां कुडी आत्मे तशें चिंतना उतरां आनी भोगना सगळी आमची जिणी तो नितळ कर आनी सदांच पवित्रपणान तुजी सेवा करूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणें आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उभारुया सर्वेस पराकया सर्वेस पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस परा पवित्र बापा सर्पद्वेदान ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुखाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो वो खंय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळें रचलाय पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यारी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मौन हेसालो आमचे खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापेंग केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परज तुका सोडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें गीत ताणें खास ताळ्यान आमी गायता. पवी दरबाराचो सर्वेस बसतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओन सर्गे तुका जय ओन सर्गे तुका जय ओन सर्गे तुका जय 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 ओम सर्गे तुका जय सर्वेस पराचे नावे एका ताका जय ओम सर्गे तुका जय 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 ओम सर्गे तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्रात्म्यात दडून इंदे न्ही पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावन दिदी आमकां आमच्या सुम्यांची क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कश्ट मरान सोसूंक पेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशें सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची. तेच परी जवान जातच ताणें काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणून तुमी समेज घेयात आनी पियेत तुमच्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाचें भुक्सने मेळच्या तुमचे पसत आनी समेज मनशां पसत तें वारो वतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सगट परगट Jesu जीवन जाला Jesu नव्यान येतलो. बापा आजच्या मरणासो आनी ताच्या पुनर्जीवनपण असो मी भक्ती पण उडास करता म्हजी विच सोंडी सोडवची कास तुका आमी समर्पिता हांव तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता. जेजूची कूड रगत सवतेला आमी समेस्तां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पर के प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पयस सभे समजे देव पर जेसो तुज्या पती जेगुसा सुमी सोडवून दामोळ कल्ल्या बावडतां सोय आमचे बावट गट कर तेर कर त्यास एक वाटांत आमी जेशी कर तसं दैवीक प्रिती मोगांत सदांच समी वाडा शेंकर पुनर्जीवनपण असो बरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीचे दोख आकळूत कर
तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें तें पर जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कामरे देवाची मे सांगाती बगेन दंडुतांनी सर्व काळें तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सोसनाच्या सुखान तूं आमकांय म्हणटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बाप सर्वांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या सुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां बगस आनी आमकां तो ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातार मरणांतले ताच्या कोडपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशांतले मारे कारकासे पिडेशिड्यांतले सर ताच्या काळोखाच्या सक्तांतले तशें सर रितीच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय दजोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय कुशालकाय तशेंच लानविकाय तुमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे येणे बरोबर शानत्रीक तेलांक आमकां तुज्या उदारका कोण सर पातकांतले तूं सुट्यान सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्तांतून तुज्या आदर तामळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र बावरताचेर आनी आमच्या बावरताचेर तुजी दीश घाल तुजे कुशा परमितीका आनी आमकां शांती दिन एक वडान सांबाळ तुजे तेराच वर्सां येताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमच्या सुम्या आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाची शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाची शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाची शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक येता ती आमच्या जट्ट्यान क्यास थाडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वकात जावं फळ्या जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे नेमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या देवीच्या भितरचे म्हाका पावना क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं सगळ्या मोनानाय ताळो सोम्यासो सगळ्या काळजांत मोकर देवासो सगळ्या मोनानाय ताळो सोम्यासो मोकर देवासो मोकर जेजूसो मोकर पवित्र आत्म्यासो मोकर देवासो मोकर जेजूसो मोकर पवित्र आत्म्यासो जेजून केलो मोक्षा सोडासो ताणे त्याग केलो आपल्या क्रुशीचो जेजून केलो मोक्षा सोडासो ताणे त्याग केलो आपल्या क्रुशीचो जियेलो वावरलो बरे करून तो केलो केलो आम्हा सर्वांचो जियेलो वावरलो बरे करून तो केलो केलो आम्हा सर्वांचो सगळ्या काळार मोकर पेल्यासो सगळ्या वेळार मोकर भावासो सगळ्या काळार मोकर पेल्यासो सगळ्या वेळार मोकर भावासो मोकर पेल्यासो मोकर भयणीचो मोकर सर्व लोकांचो मोकर भयणीचो मोकर सर्व लोकांचो जेजू केलो मोक्षा सोडासो आनी त्याग केलो आपल्या क्रुशीचो जेजू
केलो मुच्छा खोलाचो ताणे त्याग केलो आपल्या कुशीचो जियेलो वावरलो बरे करून तो गेलो केलो आम्हा सर्वांचो जियेलो वावरलो बरे करून तो गेलो केलो आम्हा सर्वांचो प्रार्थुया बापा वर्तो संतोष आज आमकां तुज्या उतरा वरवीं आमचें तें असलें प्रामाणीकपण आनी विश्वासीपण तुवें वाडयलां आनी सडयलां मात्र न्ही त्या वरवीं तुवें आमकां तुजें भुरगें म्हूण स्विकार केलां देखून आनी की चड आनी चड आमच्या पयतपणांत आनी बगेवंतपणांत आमी वाडोवंक आनी सडोवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसूं सर्पाद वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवंक वेच्या ते जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणाचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या दानींचेर सेवा दितल्या सहसेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर तशें सांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची